क्लब पिकनिक आसा हांव वचून येता 8 गंट भितर येवं का म्हणला म्हाका येता ना कितले वेळ जातकी होत ना मागीर येवच फूड फोन करता चलडान आयला री मॅगी कोण दिया गेले हे झाले आज किट्टी पार्टी आज पिक्चर सगळं दिवस गावारी स्टाईल करच्या जाऊ का नव्हे घरकड काम केलं रे हात गड्डी तोंडा शायनिंग मागीर आज हे रांदप कसो करया यो फ्रिजान कसं नस म्हणून पळय वय गो रत्ना ताजी कंडा बट पट्टा दुखी गो यो यो वय गो ये बा यो जाय ना गो यो यो बा जिरे कसाय करून हाडटा हय एक चूर पिल्ल मागीर समजता जिरे कसाय करून हाडटा हिने का शेवयांनी हुमण केले समा खाल्ले रुची जाला म्हणून अयो वायू दिसतो गो तुझ्या मा जायना गो बस्सा जायना गो घे माई जिरे कसाय घे घे पळय पी पळय अयो ना गो ना ना अयो अनेक जड जल गो हिने जिरी घालांकी मिरी घालांकी राबईनी एक चुरी हॅलो हॅलो डॉक्टर वैद्य इवे मिगे माय पळय पळय आगोर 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 येवच्या का येता डॉक्टर चिक्के येतावे शेवई खाल्लेल वाय उंडेकला मी वय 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 ए आत्ता चिक्के बघे या प्लीज सांगली वे डॉक्टर सांगली वे तिक बघ्या म्हण गो अयो जायना गो मरते की म्हणो आगोर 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 देवा वेंकटरमणा राख रे मक्का अयो दुख गो चरणा हंग गो पहिले हंग हंग ओ ಈ ಸಕಲ ಇವೈರ್ ಪೂರ ಕಡೆ ಗುಂತು ಗೋ ನೀವು ಅಡ್ಗುಲ ಪಿಕ್ಚರ್ಸ್ ಪಟ್ಟಂತು ಅಯ್ಯೋ हॅलो तशी काय नव्हती का किडनी स्टोन झाला माये ताका मात्र दिता रब्बान नंतर ऑपरेशन मायकारी असतो तिका ऑपरेशन करता जातलं किडनी स्टोन झाला तिका ताका ऑपरेशन करता जातलं एक मात्र कोणी दिया गो म्हातारे का हा आता तुम्ही दिलेली मात्र दिसता पक्काने रब्बाना जले रे हा फोन केलं येता का पट्टा म्हणून रात्री कितले वेळ जले रे येऊ न एक चूर टेस्ट करा वय गो सविता एक चोर त्या मांचार डॉक्टर काय गो कोणी एक किडनी स्टोन म्हणलं तुम्ही एक घर बांधची तिथलं होड असते की होते सणा सणा असतं आणि ते ऑपरेशन करचे काय घालचे म्हणणं ते कशी माय ऑपरेशन म्हळ्यार पट्टा गाय घालू हा. स्टोन घालू पुरले शिवण घालचे तितले ताके एक कितले दावच्या पोरं सुमार ताका एक लागी लागी एक 50,000 जातलं वय वे जायत तुम्ही भायर सरा ओके जायत जायत 50,000 काही एक ऑपरेशन सिंपल शिकण की की हे बहुशा बांद्रा सरयेन समात पिता दिसता ताजे खातीर बहुशा हांव लेखता बांद्रा सरयेन ती हें करूं वचून चड की म्हूण लेखता आम कितें दितल हान्नेसाची घेतल तान्नेसाची म्हाका कसा लाग हो हॅलो हॅलो हां रेवती वय कसं गो हो आज एक पिक्चर आवडचा वे हो पिक्चर आवडचा वे हो वय गो हां वय केरला स्टोरी काय जायतं कितले घंटे का 4 घंटेक वे जायतं मला आमगेला जी एक मानतार मागीर हुशार ना ताचे खातीर ती हुशार आसल्यार येता जायत वे ओके मा तुका हांव सांगता खंयच्या का बसारी वचा बस फ्री आस न्हू आतां बायल मनशांक हय येता आधारा कार्ड घेवन यो वय जायत वय केरला स्टोरी पिक्चर आता जायतं मा सांगता वय गो कोण येईल गो कोणाला की उरलेले वर्जल तुम्ही ना माये मेगेल ती फ्रेंड रेवतीन फोन केलेलो पिक्चर आसा जी केरला स्टोरी कवच हांवें म्हणून हांव म्हणलें तें मानतात मागीर हुशार ना कसो म्हणटा की माई म्हणलें ताचे खातीर पळया म्हूण सांगलें हांवें वय गो ते पिक्चर भारी लायक आसा आमी घरच्यान पुरा पळयला तूं एक पण पळोवन यो केरळ पुरा जण हिंदू जालेले ना पळोवपा जालेले पिक्चर हां जायत हां घरकड कशी हांव आसता
जायतवे म्हाका एक ಸ್ವಲ್ಪ इंग्लिश पायपट सुरू आसना ओ सो मच आय लव यू भाडी ओ आय सो गेले सर हा ना सर वैगो सविता सविता ಮೈಕಲ್ ಅಗೋಯ್ತು ಆಜಿ ಅಮೆರಿಕಾದಕ್ಕೂ ಕ್ಷಮಿಸಿ, ನಾನು ನೀವು ಹೇಳಿದ್ದನ್ನು ಮಾಡಲಾಗಲಿಲ್ಲ. ಹಾ ತಂಕ ಏರ್ಪೋರ್ಟ್ ಅವಚ್ಚು ನಾವು ಅಪ್ಪ ಅವನಿಗೆ ಅವನ ಎತ್ತ जायत जागृता ಆ ಕಸನೆ जायत आमळे जागृता हा हा जय जय ड्रायव्हर अप्प మీరు होती जय जय तू भिवू नका आय विल टेक केअर I love you thank you ओय आई गत्ता आई निमू ओ हा ये यती ये या कशाच रत्नमाई हा आराम स आराम यो अम्मा अयो कशाच आई कुशल को तू पळनो आरामच का मग तू वय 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 मामा how are you मामा तू कशी अस तू पोळाच्या मनाव धावन धावन येयल्या गोतस वा I am very well मामा तू इंग्लिशीत या उलयता तू कामची गेल्या ना वा तू कामची गेल्या ना जाल्यार हांव तुका शिकयता आमी स्कुलांत मात्र इंग्लिश उलोवचें घरांत तू आमची गेले उलोवचें हांव एक पेद्दी ही गेले इंग्लिश उलोवका म्हणून ती कापून इंग्लिश शिकून बसली ही पळयल्यार म्हाका कोंकणी उलोवका काय मामा आमकां आमगेल मातृभाशा कोंकणी चंदी आमी आमगेले मातृभूमी मातृभाशे केदनय विसरूं नज हें म्हाका आमगेल्या अम्मान आनी अण्णान शिकोवन दिला अयो रामा हांव एक पेद्दी म्हणलें म्हणके ही पळय हीच म्हाका भाशण दिवं तितली पुदोन जाली कोंकण्यान त्या मागीर कोंकण्यान इंग्लिशान न्हय आतां हात पाय धू तानी पिव्या अम्मा कसं खावच्या केला अम्मा आजी तू केलेली इडली खाईन अशी 4 वर्ष जाले मा मोमो मोगारा फुला म्हणके जपता मा तू गेली इडली मोगारे फुल्लावरी मऊ मऊ जल्लरी आम्हा कन्फ्यूज जाता खाऊची की मत्तर वळचे म्हण कळना ना मामा ही येत म्हणून पिझ्झा बर्गर नूडल्स मॅगी पुरा अंडवरले इडली पडली कर न्ही हांवें अय्यो मामा म्हाका त्या पुरा बिलकुल इश्ट ना आमकां आमगेल आमची गेल खाण शेवई पोळो खोट्टो इडली रण्णाणू म्हळ्यार भारी प्रिती हय गो काय रांदपाक कसोच करची गो मशरूम आनी पनीर हांवें अंडवरला इडली पडली न्हय गोय अम्मा अम्मा आमगेल वैभवीक आमगेल आमची गेल खाण जेवण इष्टमा तिक तें मशरूम तें पुरो जायना सान आसतना ताकून ती कमी आमची गेलेले खाण जेवण शिकयला आमी सान आसतना तांकां आमगेल संस्कृत शिकयल्यार न्हू व्हड जाल्या नंतर एकोळचें वय वय मामा म्हाका कडगे कोद्देल साल्ला उपकरी किर्ला पोळो आंब्या उपकरी साल आंब्या घशी मागीर कुळता कोद्देल तिंगळवेरे बेंदी सन्ना मुद्दो पुरो अम्मा तिगे लिस्ट बिगस बाबा आमी आनीक थोडे दीस सांगा आसाची मामा नी ते एक आयटम घालतल तुका नित्य कोरवाड्या प्रतिमा मेगेली नाती जेलेले तू सार्थक जाल्ली गो आमची गेल खाण जेवण आमगेल ड्रेसू आमगेल परंपरा आमगेले पुराय पद्दती हें पुराय तुगेले नात्येक मेगेले तुवेक शिकोवन ते पुराय मुखावेल जनरेशनाक पास ऑन करतशी तूं भारी एक लायक काम केलें आमगेल भास म्हळ्यार ती मोगा भास आमची गेले आमगेले कोंकणी म्हळ्यार तितली चंद मोगारे पुलसी आमगेले हे भास आमगेले प्रिती विश्वासू पुराय मुखावेल जनरेशनाक दिवतश केलें तुवें धन्य जालें आमगेलें घर धन्य जालें कोंकणी बांधव आम्ही कोंकणी उलोया आमगेली भाषा संस्कृती खातीर मेनू कामा करूया आमी मेनू कामा करूया आमी मेनू कामा करूया कोंकणी भाषिकी आम्ही हे स्किट्ट करची आयडी नाशिल्ली
सोना गणेश मामान मस्त जनाला पुरा इंटरव्यू घेतना एक मम्मान सांगलें आनी तूं डॅन्स स्किट आसा म्हणून ताजे खातीर हांव एक दीस रात्री बसून हांवें बरें येयलें आमगेले भाशे खातीर आनी तूं कसले चूक आसला रे क्षम कर आमकां म्हण सांगून निमगून घेता म्हळ्यार स्किट म्हळ्यार तिगेलें पेट्ट त्या पुराय जनांनी घट्ट करून घेता वयच्या रग ममालो संसारू नाटक पडेल आसा ह्या नाटकाचे पात्रधारी पुराय सांगता वता श्री वेंकटेश हेगडे, श्रीमती शोभा हेगडे, श्रीमती रत्ना नायक, श्रीमती सविता शणै, श्रीमती वैदेही नायक, श्रीमती गीता कामत, प्रतिमा, वैभवी, अदिती नायक, उमा विनय. मातृभाषा मातृभूमी कितली व्हडी म्हणून किरुनाटका तर्फेन दाखयल्यांक हे बळगाक आमगेलो धन्यवाद. ओके ऑफ कर फस्ट ऑफ कर मिगेले ऑफ कर आता राधे गोविंद कृष्ण मुरारे म्हणलेक नृत्य रूपक हे नृत्य रूपक श्रीमती रूपा कामत हांणी निर्देशन केलेलें आसा. आनी एकच राधे गोविंद कृष्ण मुरारे नृत्य रूपक
राधे गोविंद कृष्ण मुरारे हे पद्य भारी चंद कोण डान्स केलेल्यांका तुमगेले सगळे प्रोत्साह जाऊ का क्लॅप्स मारू का डान्स जाऊ त्या राखा म्हणणं मध्ये मध्ये सिग्नेचर स्टेप म्हणून असतात ताका सगळे क्लॅप्स मारू का तुम्ही आता रूपा कामत शिल्पा नायक संगीता प्रभू वृंदा विश्वनाथ किणी श्रीलता नायक ज्योति नायक प्रफुल्ला आर शणे भूमिका शानबाग अंक पुराजनक समाजातर्फेन ಧನ್ಯವಾದ आम्ही इतले वेळ कसं नाही का नृत्य रूपक जो भरतनाट्य पळयेल आसा हें पुराय विंगड भाशेर आसा जाल्यार भरतनाट्य कोंकणी पद्यांतूय कोंकणी पद्याक भरतनाट्य करूं येता म्हणाले एका साध्य आसा म्हणून आजी दाखयता आसा ती समृद्धी भट आनी शरदी भट म्हणून हांणी सदानंद भट अँड स्वाती भट्टाले चेडूआ पद्य रचन केलेले आमगेलोची कोची अनंत भट्ट आनी हे पद्य संयोजक आनी गायक श्री मुरलीधर शणै हांगेल चेडूआले गुरू विदुषी पद्मिनी उपाध्याय आता एक भरतनाट्य कोंकणी पद्यांत समझाते जय जय कोंकणी माते जय सुर भारती समझाते आओ तो 60 लक्ष जनतेचे जय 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 शुभ मंगल गाते आओ तो 60 लक्ष जनतेची जय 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 शुभ मंगल गाते जय जय कोंकणी माते जय सुर भारती समझाते विदेशात व्यापून वसत विशाल समाज रखून वसत
सुंदर साहित्य संस्कार असचे सुंदर साहित्य संस्कार असची चंद जना परिवार तुराकची चंद जना परिवार तुराकची जय जय कोंकणी माते जय सुर भारती समजाते कोंकणी मातेचे लालन पालन मिळचे जन आम्ही अति प्रसन्न कोंकणी मातेचे लालन पालन मिळचे जन आम्ही अति प्रसन्न मन जाती मतातीत भासतु विकसित जाती मतातीत भासतु विकसित जावनु रक्क सदा मी संतान जन जावनु रक्क सदा मी संतान जन जय जय कोंकणी माते जय सुर भारती समजाते आवसुत 60 लक्ष जनतेची जय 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 शुभ मंगलदाते जय जय कोंकणी माते जय सुर भारती समजाते जय जय कोंकणी कोंकणी पद्यांती भरतनाट्य करूयात म्हणून दाखवून दिलेले समृद्धी भट आणि शरदी भटांगा कोंकणी उत्सवातर्फे धन्यवाद समृद्धी भट शरदी भट सुमार एक 40-45 निमिषाचे प्रोग्रामು हास्याला हास्य म्हणून पडेल असं हे इतलं करचें सुलभ नाही तुमकां पुराय गोत आसा जाल्यार हें पुरा प्रोग्राम केलेले आमगेले बहुमुख प्रतिभा हांव सांगल्या वरी श्रीमती शोभा हेगडेकर कोंकणी उत्सवातर्फे एक सान एक किरू काणिका शोभा हेगडेन वेदिकेर येवका सोना गणेश नायक माम आनी तेगेले श्रीमतीन वेदिकेर येवका दय दवरून शोभा हेगडे शोभा हेगडे माई हां जय वेंकटेश हेगडे तिगेलो फुल्ल सपोर्ट जेवन आशिल्लो वेंकटेश हेगड्यान वेदिकेर येवका सोना गणेश नायक माम वैविध्यमय कार्यक्रम दिलेले शोभा हेगडे मायक धन्यवाद सांगता सची आणि मुखार सोनू भक्ती संगीत आमगेले समाजाचे रिनाउंड शंकर शानभाग आनी वेदिके वयर येता सची आमकां भारी खुशी आसा तांकां आमी पुरा स्वागत सांगया शंकर शानभाग hails from Kalasa, Chikmagalur district. His formal training under Pandit Mahabaleshwar Bhagavat, Guru Madhav Bhatt, Pandit Ramrao Nayak, Pandit Rajbhav Sonkatte. मागीर नंतर तांणी हांगेले पंडित परमेश्वर हेगडे तांगेले गायडन्स वरेन घेतिल्लो आसा
Embracing both classical as well as live music, Shankar Shanbhag has performed many concerts in India and abroad, including countries US, UK, Canada, Dubai, Kuwait, etc. His bhajan CDs, albums in Kannada and Konkani have become very popular among masses. आमगेले सक्कड कोंकणी बांधवाले घरांतू हे CD असता तीची आणि आम्ही केदनाय ऐकूत असले CD. Honey, Tangel concert orphanage, elderly home and students of schools, colleges, Tangpura Kellelas. Anni काव्य संगीत फोकस करून घेऊन मस्त जनांक ट्रेन करचकतरी त्यांनी एक गुरुकुल फॉर्म केलेलं असं त्याच्या त्यांनी तंगेले संगीत नेक्स्ट जनरेशनाक पास ऑन करता सची आणि तंगेले मस्त सकड अवॉर्ड्स पुरा आसूच निमित्ती हे सांगचाक हे वेदिकेरी आमकां तितले कालावकाश मेळटना तुम्ही पुराई चंद कोण बैसुनू निशब्द जावन बैसुनू दय दवरनू निशब्द जावन बैसाची मस्त गलाट कोरनाकाची आम्ही संगीत आह्लाद करू जायना तांकां सगळ्यांकय आमी प्रोत्साह केला मात्र तांकांय मस्त उमेद येता चंद रितीरी आनीकय चंद रितीर करूक तशी सांगून हांकां हांव तांगेले कॉन्सर्ट स्टार्ट करूक निमगून घेता सर.
ब्रह्मणस्पती तुझी गणपती ब्रह्मणस्पती तुझी गणपती ब्रह्मणस्पती गणपती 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 तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती तुमची गणपती ब्रह्मणस्पती तुरे पुरातनु तुमची वाग्पती तुरे पुरातनु तुमची वाग्पती तुलिपी करू रे भारताकृती तुलिपी करू रे भारताकृती तुलिपी करू रे भारताकृती तू भजता रे मूल नारायणा तू भजता रे मूल नारायणा आदिवंदीन चरण गजानना आदिवंदीन चरण गजानना मोदमंगलमूर्ती घेन मना मोदमंगलमूर्ती घेन मना आदिवंदीन चरण गजानना आदिवंदीन चरण गजानन गजानना गजानना मंगलमूर्ती गजानन म्हणा गजानना गजानना मंगलमूर्ती गजानना गजानना वसुदेव सुतं देवं कंसचाणूरमर्दनं देवकी परमानन्दं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं कृष्णं वन्दे जगद्गुरुं पुराजन मेळ्नु कृष्ण म्हणूया
कृष्ण म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया कृष्णा कृष्णा म्हणूया कृष्णा कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया म्हणा देवकी नंदन हरी वासुदेव देवकी नंदन हरी वासुदेव भावभक्ती न करता तुझी सेवा देवकी नंदन हरी वासुदेव भावभक्ती न करता तुझी सेवा कृष्णा म्हणूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया कृष्णा म्हणूया म्हणूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण हंसरूपी हरिगोपी रमणा कंसविमर्दन कौस्तुभाभरण हंसरूपी हरिगोपी रमणा वंशीवादन निपुण मोहना वंशीवादन निपुण मोहना वंशीवादन निपुण मोहना संशयुनारे संशयुनारे नारे संशयुनारे सगुण पूर्ण कृष्णा म्हणूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा म्हणूया कृष्णा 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 म्हणू मुक्ती पाहूया तिथी अष्टमी आठैताती तिथी अष्टमी आठैताती तिथी अष्टमी अष्टम गर्भारे तू स्वामी आठैताती तिथी अष्टमी अष्टम गर्भारे तू स्वामी सृष्टिरी प्रकट गो गोकुलग्रामी सृष्टिरी
समाज की। दैदवरून शांत आणि एक 20 मिनिट्स मात्र मागीर उलयत. आमकां सिंगर्सांक तेंच कश्ट गलाट आसला आमकां स्वर दवरूंक कश्ट जाता. दैदवर न्हू मोगानी आनी 20 मिनिट उलयना अशी आसका तुमी. रीतन रेत यत्प्रेक्षणं प्रेक्षकपापनाशनं यद्वन्दनं वन्दकपुण्यपोषणं यत्सेवनं सेवकभक्तिवर्धनं वन्दे सुशीला सुकृतीन्द्र सद्गुरु वन्दे सुशीला सुकृतीन्द्र सद्गुरु. श्री सुकृतींद्राले स्मरण हे कोरचे. श्री सुकृतींद्राले स्मरण हे कोरचे. सुकृतरे अमुचे बहु सुकृतरे अमुचे
सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे श्री सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे श्रीपुराचे परम सात्विक ओ श्रीपुराचे परम सात्विक सुरवंद्य रे भाग्यदायक ओ श्रीपुराचे परम सात्विक सुरवंद्य रे भाग्यदायक व्यास रघुपतीले चरण सेवक व्यास रघुपतीले चरण सेवक व्यास रघुपतीले चरण सेवक काशी मठाधीप सरळ तात्विक काशी मठाधीप सरळ तात्विक सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निर्विकार निर्मल चित्ताचे निष्कळंक निवृत्त कर्माचे निर्विकार निर्मल चित्ताचे निश्चलमती वैष्णव धर्माचे निश्चलमती वैष्णव धर्माचे नियत कर्मरत ज्ञान भक्तीचे नियत कर्मरत ज्ञान भक्तीचे सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे सुख तरे अमुझे बहु सुख तरे अमुझे शमदमादि सद्गुण संपन्न शमदमादि सद्गुण संपन्न क्षमा समुद्र सन्यासी वरेण्य शमदमादि सद्गुण संपन्न क्षमा समुद्र सन्यासी वरेण्य रमा रमण हरि मूल नारायण रमा रमण हरि
ध्यानादी कोरचे मनात निवांत ध्यानादी कोरचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे श्री सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे श्री सुकृतींद्राने स्मरण हे कोरचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे सुकृत रे अमुचे अज्ञानाचे कळकान दृष्टी जल्ली मंद अज्ञानाचे कळकान दृष्टी जल्ली मंद ज्ञानांजन डोळ्यात सुईले दया घन सद्गुरून साष्टांग वंदन करथा प्रेम भक्तीन वेद व्यासरूपी श्री सुधींद्र तीर्थ चरणांक वेद व्यासरूपी श्री संयमींद्र तीर्थ चरणांक जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय रामकृष्ण हरी जय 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 रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय रामकृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय रामकृष्ण रामकृष्ण गोविंद नारायण हरी रामकृष्ण गोविंद नारायण हरी रामकृष्ण गोविंद नारायण हरी वासुदेव गोविंद नारायण वासुदेव गोविंद नारायण मंत्र हे रपो सर्व काळ तोंडारी मंत्र हे रपो सर्व काळ तोंडारी मंत्र हे रपो सर्व काळ
ತುಂಟಾರಿ ರಾಮಕೃಷ್ಣ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ರಾಮಕೃಷ್ಣ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ ಹರಿ ವಾಸುದೇವ ಗೋವಿಂದ ನಾರಾಯಣ
जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम कृष्ण हरी जय जय राम सीताराम जय जय राम सीताराम जय जय राम नाम संकीर्तनं यस्य सर्वपापप्रणाशनं प्रणामो दुःखशमनः तन्नमामि हरिं हरिं हरम् जय जय राम कृष्ण हरि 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 कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी भक्त बंधु शौरी कृपाकरी भक्त बंधु शौरी कृपाकरी कृष्ण विष्णु हरि राकरे मुरारी तारी हो संसारू कोण करी पारू तारी हो संसारू कोण करी पारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्णा तू दारू सर्वाधारू कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी अनाथा सांभाळी राघवन माळी अनाथा सांभाळी राघवन माळी संकटा तू मोकळी हरी देव कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी जगा जन्मा कारणु मूल नारायण गोकुलाचो प्राणु संकर्षणु गोकुलाचो प्राणु संकर्षणु कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी कृष्ण विष्णु हरी राकरे मुरारी जय जय राम कृष्ण हरी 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 जय जय राम कृष्ण इतले वेळो सुश्राव्य जावनो सुमधुर जावनो आमकां पुरा इतले चंद भक्ती संगीत दिवनो मन आनंद दिलेले श्री शंकर शानभाग हांकां आमगेले नमन नमस्कारू आनी आमी चिकेची आनिके चिके सायलेंट जावन बेशे आशिल्ले म्हूण म्हाका दिसता सर आमी आमचिके निशब्द मेंटेन केलें जाल्यार तांकां आनिके मस्त उत्तेजन दिलां म्हणके जाता आनी तांणी मस्त इनवॉल्वमेंटारी आमकां सांगता सची आमी ताजो सदुपयोग घेवका आशिल्ले म्हूण म्हाका म्हगेल्या मनान दिसता सर
हांव आतां श्री सोना गणेश नायक आनी सदाशिव शणै आनी कासरगोड चिन्नमाम आनी सुब्राय नायक बालचंद्र प्रभू हांकां वेदिकेर आपयता. नरसिंह नायक मामान वरेन वेदिकेक येवका. शंकर शानबाग हांकां सन्मान करूक तांकां पुरा वेदिकेर आपयता सर. हांगेलोटू हार्मोनियमारी हेमंत भागवत, रघुनाथ मैसूर हांणी तबला आशिल्लींची, राघवेंद्र मल्ल्या मैसूर हांणी पकवाजारी आनी वेंकटेश पुरोहित हांणी तबलारी साथ दिलेलो आसा. तांकां आमगेले धन्यवाद सांगता सर. कासरगोड चिन्नमाम आनी बालचंद्र प्रभू तांणी ಧನ್ಯವಾದ ಸಕಳಾಂಕೈ ಧನ್ಯವಾದ. आणि मुखार सुनो सांस्कृतिक कार्यक्रम ज्योती आर नायक हांणी प्रस्तुत करता सची आणि हज बदल वेदिकेरी कलावती मूर्ती हांणी मुखार सुनो हे प्रोग्रामा बग्गे तुमकां पुरा कळिसिता हाडटा. हॅलो हाकेस नमस्कार. आज आमच्या कोंकणी उत्सवांत आम्ही पुरा ओट्टू जालसा. हे एक मस्त खुशीचा विषय. वय वय हां हां हे खुशीचे विषय. आज ही आयिल्ले आमच्या अतिथी आणि बंधू भगिन्यांस पुरा आमच्या आत्मीय सुस्वागत करतासा. आज आता आम्ही एक कार्यक्रम सुरू करतासा. फर्स्ट हो हरीश अजयराव हेनी एक प्रार्थने करलवे म्हणून इचरांग येन तसा. हरीश अजयराव. आता प्रार्थने हरीश अजयराव हे प्रार्थने करतात. सर्वांसो नमस्कार. ही जनप्रिय गीते एस जानकमणी सांगितले गजमुखने गणपती आहे ते कोंकणी भाषेने बरें मी सांगतस आता. शुक्लांबरधरं विष्णुं शशिवर्णं चतुर्भुजं प्रसन्नवदनं ध्यायेत् सर्वविघ्नोपशान्तये.
गजमुख तुम्ही गणपती दर तुमले वंदना नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना गजमुख तुम्ही गणपती दर तुमले वंदना नंबलेस रातले कल्पतरू तुम्ही ना भाद्रपद शुक्लाच्या चौथी दिस तुम्ही घर घरस दय करून बरे करून देवले भाद्रपद शुक्लाच्या चौथी दिस तुम्ही घर घरस दय करून बरे करून देवले तुमच्या सन्निधानांत माथे टेकून हात जोडून मातला भक्तस तुम्ही दया सिंधू गजमुख तुम्ही गणपती दर तुमले वंदना तंबलस रातले कल्पतरू तुम्ही ना चौदवो लोकचे अणु अणु रेणूच्या इह परच्या साधनस तुम्हीच कारण चौदवो लोकचे अणु अणु रेणूच्या इह परच्या साधनस तुम्हीच कारण तुमच्या एक प्रीतीच्या दृष्टीचे किरण दिले तर फिरेवा जलम पावन गजमुख तुम्ही गणपती दर तुमले वंदना नंबलस रातले कल्पतरू तुम्ही ना पार्वती परशिवांच्या प्रीतीचे पूत रातले परदैव आणि कोण सत पार्वती परशिवांच्या प्रीतीचे पूत रातले परदैव आणि कोण सत पापाच्या चिखलित कमल अंक माझ्या पारसेव मांतर जलम साध गजमुख तुम्ही गणपती दर तुमले वंदना नंबलस रातले कल्पतरू तुम्ही ना धन्यवाद धन्यवाद हरीश. आता आमचे आणि एक कार्यक्रम धरणी मंडळामध्ये एक नृत्यरूपक हे ज्योती नायक आणि टीम हेनी करत असत आता कोणापिल दिलं सर ತಲತಲಾಂತರಗಳಿಂದ ಕೇಳುತ್ತಾ ಬಂದಿರುವ ಮತ್ತು ಮುಂದಿನ ತಲೆಮಾರು ಕೇಳಲೇಬೇಕಿರುವ ಕಥೆ ಪುಣ್ಯಕೋಟಿಯ ಕಥೆ. ಧರಣಿ ಮಂಡಲ ಮಧ್ಯದೊಳಗೆ ತೆರೆಯುತ್ತಿಹ ಕರ್ನಾಟ ದೇಶದೊಳಿರುವ ಕಾಳಿಂಗನೆಂಬ ಗೊಲ್ಲನ ಪರಿಯ ನಿಂತು ಬೇಳ್ವೆನು. ಧರಣಿ ಮಂಡಲ ಮಧ್ಯದೊಳಗೆ ತೆರೆಯುತ್ತಿಹ ಕರ್ನಾಟ ದೇಶದೊಳಿರುವ ಕಾಳಿಂಗನೆಂಬ ಗೊಲ್ಲನ ಪರಿಯ ನಿಂತು ಬೇಳ್ವೆನು.
ಎಳೆಯ ಮಾವಿನ ಮರದ ಕೆಳಗೆ ಕೊಳಲೂದುತ ಕೊಲ್ಲಗೌಡನು ಪಡಸಿನಿಂದ ತುರುಗಳನ್ನು ಬಳಿಗೆ ಕರೆದನು ಹರುಷದಿ. ಎಳೆಯ ಮಾವಿನ ಮರದ ಕೆಳಗೆ ಕೊಳಲೂದುತ ಕೊಲ್ಲಗೌಡನು ಪಡಸಿನಿಂದ ತುರುಗಳನ್ನು ಬಳಿಗೆ ಕರೆದನು ಹರುಷದಿ. ಗಂಗೆ ಬಾರೆ ಗೌರಿ ಬಾರೆ ತುಂಗಭದ್ರೆ ತಾಯಿ ಬಾರೆ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿ ನೀನು ಬಾರೆ ಎಂದು ಗೊಲ್ಲನು ಕರೆದನು. ಗಂಗೆ ಬಾರೆ ಗೌರಿ ಬಾರೆ ತುಂಗಭದ್ರೆ ತಾಯಿ ಬಾರೆ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿ ನೀನು ಬಾರೆ ಎಂದು ಗೊಲ್ಲನು ಕರೆದನು. ಗೊಲ್ಲ ಕರೆದ ದನಿಯ ಕೇಳಿ ಎಲ್ಲ ಹಸುಗಳು ಬಂದು ನಿಂತು ಚೆಲ್ಲಿಸೂಸಿ ಹಾಲು ಕರೆಯಲು ಅಲ್ಲಿ ತುಂಬಿತು ಬಿಂದಿಗೆ. ಸತ್ಯವೇ ಭಗವಂತನಿಂದ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ಕಥೆಯಿದು. ಸತ್ಯವೇ ಭಗವಂತನಿಂದ ಪುಣ್ಯ ಕೋಟಿಯ ಕಥೆಯಿದು. ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಎಂಬ ಗೋವು ತನ್ನ ಕಂದನ ನೆನೆದುಕೊಂಡು ಮುನ್ನ ಹಾಲನ್ನು ಕೊಡುವೆನೆನುತ ಚೆನ್ನಾಗಿದ ಬರುತ್ತಿರೆ. ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಮೇಲೆ ಬಿದ್ದು ನಿನ್ನ ನೀಗಲೇ ಸೀಳ ಹೊಯ್ವೆನು ಸೀಳ ಹೊಯ್ವೆನು ಹೊಟ್ಟೆಯ ಸೀಳಿ ಬಿಡುವೆನು ಹೊಟ್ಟೆಯ ಸೀಳಿ ಬಿಡುವೆನು ಇರುದ ಕೋಪದಿ ಕೂಡ ವ್ಯೋಗ್ರನು ನುಡಿಯಲು.
ಕಂದನಿರುವನು ದೊಡ್ಡಿಯೊಳಗೆ ಕಂದನಿರುವನು ದೊಡ್ಡಿಯೊಳಗೆ ಒಂದು ನಿಮಿಷದಿ ಮೊಲೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದು ಸೇರುವೆ ನಿಲ್ಲಿಗೆ ಒಂದು ನಿಮಿಷದಿ ಮೊಲೆಯ ಕೊಟ್ಟು ಬಂದು ಸೇರುವೆ ಇಲ್ಲಿಗೆ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ಹಸಿದ ವೇಳೆಗೆ ಸಿಕ್ಕಿದೊಡವೆಯ ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡಲು ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡೆನು ವಶವ ಮಾಡದೆ ಬಿಡೆನು ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ನುಸುಳಿ ಹೋಗುವೆ ಮತ್ತೆ ಬರುವೆಯ ನೀ ಮತ್ತೆ ಬರುವೆಯ ಖುಷಿಯ ನಾಡುವೆ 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 ಎಂದೆತು ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ತಂದೆ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ತಾಯಿ ತಂದೆ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ಬಂಧು ಬಳಗ ಸತ್ಯವೇ ನಮ್ಮ ಬಂಧು ಬಳಗ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದರೆ ಸತ್ಯವಾಕ್ಯಕ್ಕೆ ತಪ್ಪಿ ನಡೆದರೆ ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಕೊಟ್ಟ ವಚನವ ಮೀರದಿರೋ ಕೊಟ್ಟ ವಚನವ ಮೀರದಿರೋ ಕೆಟ್ಟ ಯೋಚನೆ ಮಾಡದಿರು ಕೆಟ್ಟ ಯೋಚನೆ ಮಾಡದಿರು ತಟ್ಟನಿಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದು ಸೇರು ತಟ್ಟನಿಲ್ಲಿಗೆ ಬಂದು ಸೇರು ಎನ್ನುತ್ತ ವ್ಯಾಘ್ರನು ಬೇಡಲು
ಮುಖಗಳಿರ ನಿನ್ನ ಛಾಯೊಡ ಹುಟ್ಟುಗಳಿರ ಕಂದ ನಿಮ್ಮವನೆಂದು ಕಾಣಿರಿ ತಪ್ಪನೆ ನೀ ಕರುವನು ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಹಾಯಬೇಡಿ ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಒದೆಯಬೇಡಿ ಕಂದ ನಿಮ್ಮವನೆಂದು ಕಾಣಿರಿ ತಪ್ಪನೆ ನೀ ಕರುವನು ಮುಂದೆ ಬಂದರೆ ಹಾಯಬೇಡಿ ಹಿಂದೆ ಬಂದರೆ ಒದೆಯಬೇಡಿ ಕಂದ ನಿಮ್ಮವನೆಂದು ಕಾಣಿರಿ ತಪ್ಪನೆ ನೀ ಕರುವನು ತಪ್ಪಲಿಯು ನೀನಾದೆ ಮಗುವೆ ಹೆಬ್ಬುಲಿಯ ಬಾಯಲ್ಲಿ ಹೋಗುವೆ ನಿಬ್ಬರಾರುಣ ತೀರಿತೆಂದು ತಪ್ಪಿಕೊಂಡಿತು ಕಂದನ ಗೋವು ಕರುವನು ಬಿಟ್ಟು ಬಂದು ಸಾವಕಾಶವ ಮಾಡದಂತು ಗವಿಯ ಬಾಗಿಲ ಬಳಿಯ ನಿಂತು ತವಕದಲ್ಲಿ ಹುಲಿಗೆಂದಿತೋ ಖಂಡವಿದಕೋ ಮಾಂಸವಿದಕೋ ಖಂಡವಿದಕೋ ಮಾಂಸವಿದಕೋ ಗುಂಡಿಗೆಯ ಬಿಸಿ ರಕ್ತವಿದಕೋ ಗುಂಡಿಗೆಯ ಬಿಸಿ ರಕ್ತವಿದಕೋ ಚಂಡ ವ್ಯಾಘ್ರನೆ ನೀನಿದೆಲ್ಲವ ಉಂಡು ಸಂತಸದಿಂದಿರೋ ಚಂಡ ವ್ಯಾಘ್ರನೆ ನೀನಿದೆಲ್ಲವ ಉಂಡು ಸಂತಸದಿಂದಿರೋ ಪುಣ್ಯಕೋಟಿಯ ನುಡಿಯ ಕೇಳುತ್ತ ಪುಣ್ಯಕೋಟಿಯ ನುಡಿಯ ಕೇಳುತ್ತ ಕಣ್ಣ ನೀರನೆ ಸುರಿಸಿ ಕಣ್ಣ ನೀರನೆ ಸುರಿಸಿ ಕನ್ಯೆ ಇವಳನು ಕೊಂದು ತಿಂದರೆ ಕನ್ಯೆ ಇವಳನು ಕೊಂದು ತಿಂದರೆ ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಮೆಚ್ಚನ ಪರಮಾತ್ಮನು ಎನ್ನ ಓಡ ಹುಟ್ಟಕ ನೀನು ಎನ್ನ ಓಡ ಹುಟ್ಟಕ ನೀನು ನಿನ್ನ ತಿಂದು ನಾನೇನ ಪಡೆವೆನೋ ನಿನ್ನ ತಿಂದು ನಾನೇನ ಪಡೆವೆನೋ ಎನ್ನುತ್ತಾ ಹುಲಿ ಹೋರಿ ನಗೆದು ತಮ್ಮ ಪ್ರಾಣವ ಬಿಟ್ಟಿತು
ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಎಂಬ ಹಸುವು ಮರಳಿ ಕಂದನ ಕೂಡುತ್ತಿರಲು ಗೊಲ್ಲ ಹಸುಗಳು ಹಾಡಿನಲಿಯಲು ಸೊಗವು ತುಂಬಿತು ಇಳೆಯೊಡು ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜೀವಕೋಟಿಯೊಳು ನಿನಗಾರು ಸಾಟಿ ಜೀವಕೋಟಿಯೊಳು ನಿನಗಾರು ಸಾಟಿ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಜಯವೆಂದು ಜಗಕ್ಕೆ ನೀ ತೋರಿದೆ ಸತ್ಯಕ್ಕೆ ಜಯವೆಂದು ಜಗಕ್ಕೆ ನೀ ತೋರಿದೆ ಮಿಥ್ಯಕ್ಕೆ ಸೋಲೆಂದು ಇಳೆಗೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ಮಿಥ್ಯಕ್ಕೆ ಸೋಲೆಂದು ಇಳೆಗೆಲ್ಲ ಸಾರಿದೆ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಜಯ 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 ಪುಣ್ಯಕೋಟಿ ಆ अरे हो तुम्ही दही जाऊन अंगरा अभ्यास आता केलेले सांग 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 नाव करा सांगश जनाला एक विनंती आमकां पोलिसाला देखून एक ऑर्डर येयलो आसा दोन कार आड रबिलस काही सो इमिडिएटली काडका म्हणून तांकां सांगला हांव त्या कारा नंबरात वाजून सांगता KA53MA9234 ह्या नॅनो कार KA53MA9234 आणि सेकंड कार KA10ML1673 KA10ML1673 ह्या सुझुकीचे वय सो आता इमिडिएटली काणतला री पोलीस टोकर नोर्ता सकई सो इमिडिएटली काडका म्हणून विनंती थँक्यू आपास रिपीट करता सा KA53MA9234 नॅनो कार आणि सेकंड वन KA10ML1673 सुझुकी ಧನ್ಯವಾದ ಜ್ಯೋತಿ ಅನೆ ಟೀಮ್ ಹ್ಯಾಂಡ್ಸ್ ಅತ್ತ ಭರತನಾಟ್ಯ ಸಿಂಧೂರ ಅನೆ ಟೀಮ್ शृङ्गपुराधीश्वरी शारदे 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 शृङ्ग
सन्नुते श्रीपद्मचरणे सकलकला विशारदे वरदे सकलकला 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 निरे गरे गम गम द मदनि सकलकला विशारदे वरदे सलहिम्मताय सामगान प्रिये सलहिम्मताय सामगान प्रिये शृङ्गपुराधीश्वरि शारदे शुभमङ्गले सर्वाभीष्टप्रदे शृङ्गपुराधीश्वरि शारदे शारदे करुणिसेम्म श्रुतिगतिಗಳ ಮಾತೆ ಕರುಣಿಸೆಮ್ಮ ಶ್ರುತಿಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಶ್ರುತಿ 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 ಸರಿ ಗರಿ ಸನಿ ಧನಿ ಸ ಮದನಿ ಸನಿ ದ ಮದನಿ ಗರಿ ನಿರಿ ಗಮ ಗರಿ ಸರಿ ಸನಿ ದ ಸನಿ ದ ಪಮ ಪದ ಪಮ ದ ಪ ಮದನಿ ದ ಪದನಿ ಧನಿ ಸನಿ ಧನಿ ಸ ನಿ ಸರಿ ಸನಿ ರಿ ದ ಗರಿ ಗರಿ ನಿರಿ ನಿರಿ ನಿ ದ ನಿ ದ ನಿ ದ ಮ ಗ ಮ ದ ಮ ಗ ಗರಿ ನಿರಿ ನಿ ದ ನಿ ದ ಮ ದ ಮ ಗ ಸರಿ ಗ ಮ ರಿ ಗ ಮ ದ ಗ ಮ ದ ನಿ ಮ ದ ನಿ ಸ ಗರಿ ಸನಿ ಧರಿ ಸನಿ ದ ಪ ಗ ಮ ಪ ದ ನಿ ಸ ಕರುಣಿಸೆಮ್ಮ ಶ್ರುತಿ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಗತಿಗಳ ಮಾತೆ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ ಸರಿ ಗ ಮ ಪದ ನಿ ಸ ಸರಿ ದ ಪ ಮ ಗ ರಿ ಸ ಕಮನೀಯ ಸಪ್ತ ಸ್ವರ ಸುಪೂಜಿತೆ
नाव सांगता काय देईल ते बरे. धन्यवाद सिंदूर आणि टीम असं. आता हरीश अजय रोहेने एक अम्माच्या वर एक पद्य सांगतच होतं. अगेन्स्ट नमस्कार. अम्मा म्हटले तर एक विशेष विचार. आमच डकलेसना हात धरून चळेनं गे हे करता आमच बोळ पिकेंच्या गे करता तरी अखेरीस आम्ही त्याच्या सांगत ते चढवलंय नंतर ते पील बोळलंय किती टाईम देत आम्ही ता एक विचार की मी एक पद्य बरली तस हे जनप्रिय चित्रगीत त्याच्या संगीत उभे केलं आम्ही. तुझी पूजा कशी करू होती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग. अम्मा तुझी पूजा कशी करू होती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग. माझे सगळे जीवन वरदान तुझे तू नाही तर मी होले म्हणतो ग सांग. अम्मा तुझी पूजा कशी करवती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग. माझे तू चलले नाहीतर चलतन तो गामी आज तुझ्या सांगते येवले किते मी फटलो नी. आम तू शिकेले नाहीतर बोलतन तो गामी आज तू पिल बोलले मापिल वेळ किते नाही. उरंत हे दुःख आज कळत समाज माझी धाकली माझ दूर करतन बघ. अम्मा तुझी पूजा कशी करू ती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग. आम्ही गाव सोडून बँगलोर आयलो बँगलोर एक फोन करून बोलवलं आम्हाला टाईमच नाही तरी त्यांच्या मनात किती आशा असता म्हणून त्या टाईमसाठी बनत असतात. माझे तू सोडून एक घडी राहुलेन ते नाय आज मी काम सांगून तुझ्या संग नाय. आज मी दूर तरी तू बोल नाय खंडित मा
विश्रांती माझी स्वप्न मी भक्तसा अम्मा तुझी पूजा कसे कवती अंग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग माझे सगळे जीवन वरदान तुझे तू नाही तर मी होले म्हणतो ग सांग अम्मा तुझी पूजा कसे कवती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग अम्मा तुझी पूजा कसे कवती सांग तुझ्या त्यागाच्या समोर काय धरू सांग धन्यवाद धन्यवाद हरीश. आता आमच्या कार्यक्रमाच्या ಕೊನೆಯ ಹಂತಸ आम्ही आयलसा आता एक ಕೋಲಾಟ जडे ड्यान्स करत असत राधिका भट त्यांच्या टीम.
धन्यवाद. आता आमच्या कार्यक्रम इथं मुग्धले सा आम्हाला आत्मीय आमंत्रण देऊन कार्यक्रम कुरले अवकाश दिले सोना गणेश नायक हॅन्स अनंत अनंत धन्यवाद सांगता सा. आमच्या सारस्वत समुदाय पूरा ಒಟ್ಟು होऊन आमच्या भाषा आमच्या संस्कृती संप्रदाय पुढे ಹೊರया सांगान हे कार्यक्रम मुक्ती देता. हॅन्स सोना गणेश नायक हॅन्स आमचे अनंत अनंत धन्यवाद. आमच्या भाषा आमच्या संस्कृती संप्रदाय आम्ही पुढे होरया सांगान हे कार्यक्रम मुक्सेचा सर्वजणांसो धन्यवाद. सर्वजण सुखिनो भवंतु. भारी चंद्रितिरी बहुविध मळे नृत्य गीत आणि ते पुण्यकोटी डान्स सकडे हांगा प्रस्तुत कोरनो ज्योती आर नायक हांनी मस्त चंद्रितिरी तांगेल सारेत्यारी हे प्रोग्राम करोसून दिला. आम्ही अनेक पट्टी चप्पाळे देऊन तांक पुराय मन खुशी करूया. धन्यवाद. आता ज्योती आर नायक त्यांनी मुखार येऊ का तांके एक स्थान सन्मान. ಭಾರಿ ಚಂದದಲ್ಲೇ ತುಮಗೆಲ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್. ಧನ್ಯವಾದ. ಉಮೇಶ್ ಶೆಣೈ ಮಮ್ಮನ ವೇದಿಕೆಗೆ ಉಕ ನಾಯಕ್ ಮಮ್ಮನ್ ಬರೇನ ಯೋಕ ವೇದಿಕೆಗೆ ಉಕ थँक यू. धन्यवाद तुमका सगळ्यांक. भारी चंददला परफॉर्मन्स. तवळीची ग्रुप परफॉर्मन्स केलेले म्हळ्यार वैविध्यक स्किट आशिल्ले भरतनाट्य आशिल्ले कोंकणी गीत आनी आशिल्ले. आमगेलेची शोभा हेगडे माई तांकां वेदिकेर आपयताची तांकां एक सान रिती गौरव सूचना. मये भारी चंददल्लेले तुमगेल प्रोग्राम. शंकर शेनबाग मामान ವೇದಿಕೆಗೆ ಉಕ अशोक कुंदापूर माम तन्नीवरेन ವೇದಿಕೆಯರು येवन हे सन्मान. श्री नागेंद्र कामत तन्नीवरेन येवका म्हणून विनंती करता. जोर चप्पल दिया. भारी चंददल्लेले कार्यक्रम आशिल्ले. सगळ्यांक धन्यवाद सांगता.
आणि ಕೆಲವೇ ನಿಮಿಷ ಅಂತೂ ಸಭಾ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮ सुरू करचार आसती सकडानीचिके सावधानारी बैसुका म्हणून विनंती करता. श्री हरिगुरुभ्यो नमः. हे आनंदाचे दिवसाचे प्रशस्त घडींतू देवाक प्रार्थना करता आणि सर्व स्वाम्यांगेले नमन करतची हे कार्यक्रमाक सकडांकय हे कार्यक्रम सफलता खातीर मागणी दवरून देवा लागी तुमकां पुरा स्वागत करतास. आमची कोंकणी बेंगळुरू आयोजित कोंकणी महोत्सव 2023 आजी विजृंभणेरी चलचास. हांव हांगा सर्व माननीय अतिथींक सन्मित्रांक सर्व समाज बांधवांक प्रीतीन पूर्ण हृदयानी आमंत्रण करतास. सर्वाले सहभागित्व आयोजित हे कार्यक्रमाचे आनंदू आणि यशस्सू वडयता म्हणूक भरम जातास म्हाका. सक्कडाले चिरपरिचित सेलिब्रिटी चेफ म्हणून नांव पाविले श्री गणेश नायक आणि तांगेले सुपुत्र श्री श्रवणजी नायक आणि हे सक्कड समाज बांधवाक अंडर वन रूफ म्हळ्यार ಒಟ್ಟು मेळोवका म्हूण सांगून मस्त श्रम पावन हे आयोजन केलेलं आसा. समाजाक करचे सेवे देवाल सेवे म्हणचे तांगेले एक आदर्श. आमगेले कुटुंबाचे एक एक सदस्या वरेन ಒಟ್ಟು करूक आमी मस्त ओण पावतात ते एक बेक तकडेंत गल्ला म्हणके जाता जाल्यार इतले जनाक इतले गण्य व्यक्तींक ಒಟ್ಟು करचे सादारण काम नाही. हें तांणी कोरून दाखयताची अशीच फुडें वरेन तांणी महोत्सव केल्लेलो आसा आनी तें सक्सेसफूल जावन जाल्लेलें आसा. हे वरेन एक अविस्मरणीय कार्यक्रम जावका म्हणचे आमगेलो आशय. प्रमुख गण्य व्यक्तींक VIPक VVIPंक ವೇದಿಕರಿ हाडचे सादारणाचे काम अंतू नाही. सोना गणेश नायक हांनी कठीण काम करून दाखयला. हांगा उपस्थित गण्यातिगण्य व्यक्तींक स्वागत सांगतास. हांकां प्रत्यक्ष नावे परोक्ष जावन समाज बांधवान सहाय हस्तू दिल्लेलो आसा. वेल विशर्स मस्त आसती. हांकां पुरा धन्यवाद सांगताची आमंत्रण सांगूक म्हाका खुशी जाता. कोंकणी हावसू आमकां कामधेनू विद्या बुद्धी ज्ञान विज्ञान कला व्यवहार
संप्रदाय संस्कृती मेध हे पूर दिलेलं असं हज निमित्त भारतांत मात्र नाही बदल देशावरेन आमगेले जनानं नाव केलेलं असं नाव पाविलं असं आज हे हमोग कार्यक्रमांतू आमची भाषेचे साहित्य काव्य संगीत नाटक नृत्य हे नाहीशी मुखार येवचे पिळगेक यंगस्टर्सा खातीर केरियर आणि केरियर पोटेन्शियला बदल आणि आरोग्य सुधारणा खातीर मस्त विशयांतू डिस्कशन दवरची हुडोड व्यक्तीले मार्गदर्शन की पुरा आयोजन केलेलं असं हाज पुरा लाभू आम्ही सगळ्यांनी घेऊ का म्हणून विनंती करता हे विविध कार्यक्रम चलोसूच्या दिवचाक आर्टिस्ट आयल्यांची कवी डॉक्टर्स इंडस्ट्रियलिस्ट आणि सकडे प्रोत्साह दिवचाक तुम्ही पुरा सहृदयी प्रेक्षक हांगा आयल्यांती तुमकां पुरा ओपास सुस्वागत स्वागत आणि विलंब करनशी आवई भाषेचे सौंदर्य आणि संस्कृतीचे सन्मान कोरया म्हणून सांगताची हांव सगळ्यांकय ओपास स्वागत सांगून वेदिके कार्यक्रम आणि सुरू करचाक लेखतस आम्ही वेदिकेर अपोचाक मस्त गण्य व्यक्तींक हांगा आमंत्रण दिलेलं असं हंतू श्री BS राव हांनी वेदिकेर येवका आनी बिल्डर्स आनी वेलविशर्स आनी मेंटर म्हूण सांगूक हांव खुशी पावतास श्री BS राव हांनी वेदिकेर सोना गणेश नायक हांनी हांकां आमंत्रण दितासाची उपेंद्र नायक मामाले अनुपस्थिती आसल निमित्ती विषाद पावता आनी आमगेले कासरगोड चिन्न मामू
पूजन आदिकालाचे गणेश पूजन अनंत मंगलकर आणि पावन अनंत मंगलकर आणि पावन मंगलकर पावन एकदंत गजवदनाक वंदन राख सदा शिव पार्वती नंदन एकदंत गजवदनाक वंदन एकदंत गजवदनाक वंदन. श्वेता हेगडे हांका धन्यवाद. आता वेदिकेर आशिल्ले गण्य व्यक्तीन विद्युक्त दावनो दीप प्रज्वलन करून हे कार्यक्रमाचे उद्घाटन करता म्हणून निमगून घेता सर. श्री BS राव चिन्नमाम पुरा जन सकडांनी दीपज्वलन करचाक सक्कडानी शांती मंत्र संगीत आम्ही पुरा सांग्या ओट्टू मेळनो. असतो मा सद्गमय तमसो मा ज्योतिर्गमय मृत्योर्मा अमृतंगमय. ओम शांति शांति शांति. पुत्तूर नरसिंह नायक मामान वेदिकेर येवका म्हणून विनंती करता सची. वय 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 BS राव मामान सभा उद्देश एक दोन उत्तर उलोका म्हणून निमगून घेता सर.
वेदिकेर आशिल्ले पुरा गण्य व्यक्तींक नमस्कार सांगून आमगेले आयचे कार्यक्रमाचे रुवारी गणेश नायकाक एक अभिनंदन दिवन आमगेले आयिल्ले पुरा आमचे गेल्यांक एक भारी व्हड एक नमस्कार सांगून म्हळ्यार आयची का आतां आजकाल कशें म्हळ्यार आमची गेल्यांक जेव्हा कोणाकय इतलें सुलभ इतलें जेन्ना वट्ट करचें एक गणेशान मात्र साध्य अशें दिसलें म्हाका. कोंकणी समावेश 2022 तो ಒಟ್ಟು आम्ही मस्त प्रयत्न करून सगळ्यांक लायक करून एक तांकां ट्रीट करूनय आमकां मॅक्झिमम आमगे लागीं 500 जन येवन आमी पळयतार आशिल्लींची फुल्ल पुरा चॅर्स पुरा फूल जाल्ली म्हणून कडेर पळयतना आयची परिस्थिती आयज पळयतना सकाळीं फलपल्ल्यार आमगेले बालचंद्र प्रभू एक सुश्राव्य गायनाक एनकरेज करूंक मस्त जन हांगा जेन्ना वट्ट सर्वलेल पळयतनाची भारी एक संतोष जालो. कसो जालो म्हळ्यार भारी चंद गायन आशिल्लें तें तुमी केलो जनांनी ह्या नातिल्यान मिस केलें. इट वॉज अ वंडरफूल रिसायटल, व्हेरी गूड. आय एप्रिशिएट आमचे गेल्यान तशें पुराय प्रतिभानी आसूचे एक आमकां एक हेम्मे विशय अशी जतर असल कार्यक्रम सुलभ संयोजन करची सुलभ नाही. कसं जाल्यार म्हळ्यार सकाळ साकून सांजे ताय एक दुसरो नमुना कार्यक्रम करता जाल्यार दुसरो नमुना वट्ट करता ताजे नंतर आतां केलो जाणां येवचें जाता केलो जाणां येवचें जायना येवचें आयिल्ले आशिल्लीं येनाची तशें पुराय आसतना परिस्थिती आसतना ताका सुदारसून व्हरचें सुलभ न्ही अशी पुराय आसतना हे एक कार्यक्रम संयोजन केलेले गणेश नायकाक तुमगे पुरा जनां तर्फेन व्हड एक लायक एक एप्लॉस. ताका तागेल पुताक तागेल बायलेक आनी तागेले पुरा फॅमिलीक एप्रिशिएट. आनी आयच्या कार्यक्रमांत कितले चंद जावन केलें म्हळ्यार सकाळींचे एक वाद्य जाले कुठले एक वर्डिके माहोल तशी एक फिलींग येता. कशें म्हळ्यार हांगा आतां नेक्स्ट कार्यक्रम पुराय एक नमुना तांतूं लायक वायब्रेशन सुरू जाता पॉझिटीव फिलींग येता. ताजे नंतर बालचंद्र प्रभू सुश्राव्य गायन ताजे नंतर शोभा हेगडे लायक एक डॅन्स ड्रामा प्रोग्राम चेडू मारल्या पुरा जनान मोट्ट करून केलें पळयतना एक मना एक समाधान जाता. कसं म्हळ्यार आमगेल्यान तूं प्रतिभा आसा एक वेदीक मेळका तांकां तसो वेदीक मेळ म्हूण जाल्यार खंय पावताची म्हणून जाल्या निमती हांव सांगचें कशें म्हळ्यार आमगेल्यान तूं खंयचे प्रतिभे उण ना. आमी दुसरी हांकां सोदून वताची ताजे बदलाक आमगेले घरकडे आशिल्ले प्रतिभेक आमी पुरस्कार दिवका आनी ताका मुंदरसूची येवची वरी कोरका म्हूण तुमगे सगळ्यांक ह्या वेदिकेर आमी रिक्वेस्ट कसं म्हळ्यार सगळ्यांनी मना दवन घेवका देखोरून ह्या वेदिकेरी तुमी आयकलींची पळयलींची पुराय केल्ले असल ऑपॉर्च्युनिटी खंय मेळ्ळेले तेन्ना तांकां एनकरेज करका आनी तांगेल आनीकय वयर वयर तांणी येवचे वरी आनी सगळे देशाक अभिवृद्धी जावचे प्रसिद्ध जावचे वरी कोरका जाल्यार आमी एनकरेज करनातले कशें जाता. जाल्या निमतान असल एक चंद आजी नंतर दनपार नंतर आनीकय केलो पुरो प्रोग्राम्स चंद प्रोग्राम्स आसाची विविध डिफरंट कॅटेगरीज सुकून आनी त्यासल पुरो प्रोग्रामान तुमी पुरो जनांना आसून लायक जेवण खाण पुरो वेवस्थ जाल्या पेज्जे जेवण म्हणटना सगळ्यांकय आश जाल्या पेज्जे जेवणाचें कसं जाल्यार म्हळ्यार उकड तांदळाचें लाय करून घशी पुरो करून तुमकां बारीक कुशेरी आजी पळोवन घेता गणेश मामू जाल्या निमती दनपार नंतर जेवणय लायक आसा ताजे नंतर सांजे नंतर आसा आनीक विविध 9:45 ताय 9:45 ताय कंटिन्युअस प्रोग्राम आसा. असल अवकाश तुमी पुरा जनांनी सदुपयोग करून घेवन एन्जॉय करून घेवन हांव आयकलो कोणकी मागशी बसीन सांगिल्लें हांव सकाळींची चेडवा वग्गी येवन पुरा कैद करून यो म्हूण म्हणलां म्हळ्यार तांगेले उमेद म्हाका बारी खूश जालें आयकून म्हळ्यार तितली उमेद आसा हांगाची आमची गेल्यांक म्हणून अशीच असल कार्यक्रम जतर असो आनी मुंदरसूनय अशीच 2024 जावो म्हूण देवाला मागून आयचे कार्यक्रमाचे चंद जावो सांजे ते म्हूण देवाला मागता.
नमस्कार, थँक्यू, धन्यवाद बी एस राव मामाका. आणि श्री सदाशिव शणै मामान आमकां एड्रेस करता म्हणून निमगून घेता. सगळ्यांक नमस्कारो. मस्त जन उलयतले आसा ती हांव पत्रकारतो हांव चड उलयचें ना आयकूंक आनी बरोवंक. असल संदर्भ दोन्ही उत्तर हांगा द्वारकनाथ मठा भवनांतो गणेशोत्सवाक इतले जन आसले पळयला हांव. तदनंतर आज सोना गणेशाला फंक्शनाक इतले जन पुरो ಒಟ್ಟು ಸೇರ್ವಲೆ ती आमची कोंकणी कार्यक्रमां मागशी मस्त जन वॉलंटियर्स आसा ते. उदाहरणेक आमगेले नरसिंह नायक माम सगळे कल्चरल प्रोग्राम प्लॅनिंग टायमिंग्स आज बालून सांगले करेक्ट 8 गंटेक मेगेले पद स्टार्ट जाल्ले 8:45 एंड केले म्हणून. शंकर शानबाग मामाने तेन सांगले करेक्ट टायम पळयले हांव फिनीश केले म्हणून. बहुशा तांणी पुरा 3-4 गंटे प्रोग्राम दिवचे कॅपॅसिटी आशिल्ले. तांणी आज आयले म्हळ्यार आमगेले समाजाक वचकर तशें तांकां पुरा आमी क्लॅप मारका. सो फार पुरा प्रोग्राम टायम प्रकार जाल्ला. सगळे कोऑपरेशन आसल्यार रात्री तारी पुरा प्रोग्राम जेवो. नायक मामाक इंट्रस्ट चड 3 दिवसा प्रोग्राम एकूच दीस गांग सोडला. सो आमगेले पुरा कोऑपरेशन दिवया सपोर्ट दिवया म्हूण सांगून आनी चड उलयचे कासरगोड चिन्ना मेगल पर्दान तांणी 4 उतर उलयत म्हूण सांगून मेगल उतर. थँक्यू. धन्यवाद मामाका. आणि त्याने सांगेल तशीची त्यांनी थोडे तावळी हांव सांगतना शंकर शानभोगाक आनी आमगेले पुत्तूर नरसिंह म्हाका सांगच्या विसरलो. तांगेले आयचे कार्यक्रमाचे चंदगाण सुचाक तांगेले पूर्ती सहकार मेळ्ळ्याक पुरा जनां तर्फेन आमी समाज एक लायक एक चप्पाळ दिवका. चिन्न मामाक थोडे टायम चड मेळटा दिसता. सकाळांनी थोडे म्हणून सांगून सोडला ऑलरेडी. तांगेले स्पीच आमी आयकल्यान ती हसून हसून पूर जाता. आज वरेन आमकां हांसो सुका म्हूण सांगून निमगून घेता. चिन्न मामाका 2 उत्तर उलोवचें आपयतायस. सर्वांक नमस्कार. सोना म्हळ्यार चिन्ना, चिन्ना म्हळ्यार सोना. मिगेल आनी सोना गणेश मामाले संबंध एक अचानक जालेले. सोना गणेश मामाल पोतू श्रावण ताका एक सिनेमा एक्टर कोरका म्हूण सांगून मिगेल आयिल्लो तो. ताका म्हणलें हें पुरो सायडा दवरी कोंकणी काम करता यो म्हणलें म्हूण सांगून मिगेल नाटक धर्मयुद्ध तागेले करेन कोरोन कृतार्थ जालो हेची हांगा. ताजे नंतर ताका कोंकणी जनांगेलो आशिर्वाद मेळ्ळो. मागीर कोंकणी भाशे वयरी रूच मेळ्ळी. कशी ताका रांदपा वयर रूच आशिल्ली की तशी अंत मेळ्ळें. मिगेले म्हणलो कोंकणी लोकांक उद्देश करून तूं उलोवं का म्हूण. मिगेल इतले एक 55 वर्साचे कला जिवनांत हांव उल्लोच्याक बिल्ललो कोंकणी लोकांक मात्र. इथे हांव म्हळ्यार एक उलयल्यार ओके म्हणटाची, 2 उलयल्यार दाट उलयता म्हणटाची, 3 उलयल्यार कसो जंगतो म्हणटाची. पुरो शब्द आमचे गेल्यान तूं आसा. मागीर असले एक कार्यक्रम करूंक धैर्य पावचेस पळय ते सांज सुमाराक काम न्हय. जेवण दिता म्हणली कुडले पुरोजन कांय येनाची. जेवणा ओटू कसो दिता म्हूण निमतांची. जेवणा ओटू आमी कोंकणी भाशेचे कोंकणी जनांगेल प्रतिभा तुमकां दाखयता म्हणटाना मात्र जन येता. जन आय ते बोट सुकलावे जेवण आशिल्ले कडेन पुरो वचाक. तेल निमित्त केलो जनान म्हणून आसा जेवण आसल्यार मात्र येतांची म्हणून केलो जन आसांची. तूं पांय वचून तांगेले निमगी कोंकणी संमेलनांत कशें गेल रे म्हणून तांणी सकाळीं पेजे जेवण दुखून राती ताय आशिल्ले जेवणाचे रांदय नांव सांगता शिवाय हांगा कसो जाला म्हणून तांकां वतना कसं करचें तशें लोक येसांची. म्हणून इतलो टायम मिगेल जिवनांत हांव सोना नायक मामा लोटू एक ब्लॅक कॅटा पळयनी. मागशी एक ब्लॅक कॅट आसता गेलो म्हळ्यार ताजेर तूं ताणें दूड केला म्हणून जालें न्हय. एक ताका इतली भंय कसाल्याक आमगे लोटू अशी भोंवता आशिल्लो. आतां तागेलो मागशे एकलो जन आसा
ಬಹುಶಃ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸಮ್ಮೇಳನ ಅನ್ನಕ್ಕೆ ಎತ್ತಕ್ಕೆ ಮುಂದೆ 2 ಜನ असले आमगेले सोना गणेश नायक मामाक ड्रेस ताई चेंज केला की ना किताणे तागेले ते जिगजिगी ड्रेस पळयतना पाप कितले हुमेला सकाळ दुखून आईल्यांक जेवण पावता की ना की म्हूण तागेले की कोंकणीचे साहित्य संमेलना विशयी उलय ताका कसले गोत्ता उडपांत हांव साहित्य संमेलन करतना मिगेले एकलो चिन्माम ते पुरो म्हाका गोतना जेवणा कितले जन जीव कडगी कितले जेवका पोडीक तितले सांग शिवाय तुगेले साहित्य कोंकणी हें तें पुरो तें मिगेले पुरो सांगू नाका कितले दुड्ड जेवका कितले जन सेरसुका तें सांग म्हूण तशीच वय आका कोंकणी साहित्य गोष्टींत कसले सब्जेक्ट ते पुरो ताका गोतना चिन्माम गोश्टी जेवका असले एक संमेलन करता म्हूण सांगून ताणें कळवसल भायर सरलो पाप चंद कोण केले ह्या पंत ताजे पशी विजृंभणेर केले हांव देवाल्या मागता की असल जावका जाल्लेले अरमने मैदानार हांगा न्हय 2024 इसवीचे कोंकणी संमेलन भविष्य तुगेले नांवारी विश्व संमेलन जावका कोंकणी संमेलन आनी ते अरमने मैदानार जावका म्हूण आमगेलो मालगड आशिल्लो सेंच्युरी दयानंद पै मामान कळू वर्स संमेलना म्हणलें उडगास म्हाका ते उडगासस ना आमी एक विश्व कोंकणी संमेलन कोरका आमगे लोकांक पुरो ಒಟ್ಟು कोरका आज ते दैवज्ञ समाजाच्यान येवन ಒಟ್ಟು मेळणेक 1/2 गंटे प्रोग्राम केलो कितले चंद धरणी मंडल मध्यदೊಳಗೆ ते पळयतना नरसिंह नायक उठान राबलो म्हाका दोळ्या उद्दा आयले सदाशिव शेणे म्हणटा आशिल्लो आमी चेडूपणाल पळय कसले मॅसेज आज ते मुस्लीम लोकांक वचून दाखोवका जालेले ते उत्तर कशी पालन कोरका कशी गायक आमी दिवशी मारतांची ते पालन कोरका म्हणलेले विशयांत असल पुरो विशय आज कोंकणी भाश उलयतले 42 पंगड आसांचे म्हणटांचे बरी GSB आनी कॅथोलिक्स न्हय हायेस्ट कोण म्हूण पळयलें तुमकां सगळे देशांत कॅथोलीक मेळटांचे मागीर GSB मेळटांचे मागीर कुडाळ देश आसा दैवज्ञ आसा दैवज्ञा विशय कसले प्रॉब्लेम म्हळ्यार वय चित्रापूर सारस्वतांनी बॉर्न जिनियस तांगेले कसले उलोचनज तांकां पांय पडका तितलेशें तांणी केलेलें काम आसा पळय कल्चरली तांगेले तितली रिच कोणय नाची जगत तांतू श्याम बेनगल दुखून अनंत नागताय तांगेले ते चित्रापूर सारस्वत समाज म्हळ्यार तशी आर्टा खातीर तांणी दिल्लेले एक हें आसा पळय ते तुमकां कसलें ना तुमकां पांय पडका तितलेशी बट तुमी एकडे कशें केलां म्हळ्यार कांय करनी तेवंय आसा ड्रॉबॅक तेवंय आसा दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाचे हांव दुरूच न्हय दैवज्ञ ब्राह्मण समाजाचे इतली हें आसा वगट आसा कल्चरली तांणी कसं केला म्हणून सांगून एक साहित्यीक जावन कसं केला म्हणून मामाले निमगे कसं केला हां हळदू कलर सोळे विंगड कलर गोतना ताका म्हळ्यार भांगर रुप्पे हेची हांव कोंकणी अकादमी चेअरमॅन जाल्ल्या टायमार तांगेले समाज आपोवन हाडून तांगेले स्वाम्या वचून उल्लोर कोंकणी भाशे खातीर कोंकणी संस्कृती खातीर कोंकणी संस्कारा खातीर आज सोना गणेश नायक मामाक सांगले तूं बरी GSBच्या घेवन हें कोर नाका कोंकणी भाश वाडोवका म्हण जाल्यार हे 42 पंगड लोकां ಒಟ್ಟು करी हांव 38 लोक पंगडांक ಒಟ್ಟು कोरून मणिपालान साहित्य संमेलन केल्लो मनीस अर्ध गंटो तांकां अवकाश दिलो सकाळ दुखून सांजे ताय तांगेले प्रतिभा उडाळ देशस्थ आद्य गौड ब्राह्मण चित्रापूर सारस्वत जावो हांगेले दैवज्ञ ब्राह्मण जावो आनी तुगेले सुमार कुडबी सिद्धी राजापूर सारस्वत कितले लोक आमगेले कोंकणी उलयता लोक आसा 42 सगळे जगत तांतू हायेस्ट कोंकणी उलयता लोक कोण आसा म्हण जाल्यार ते आमगेले कोंकणी समाज मात्र म्हूण तुमी अभिमानारी हे सांगता आज आमी चालू करचे नोट आसा पळय तांतू आसचे कोंकणीचे हे आमगेले देवनागरी लिपीर आसा तांतू हे कोणा मना वता आमी कोणय मना वचचे न्ही आमगेले चेडवा नेक्स्ट जनरेशनाक कसं कोंकणी शिकयला म्हूण तुमी कडेन बैसून आज मुगेले मागचे बशिल्ले एक चेडे आशिल्ले तुगेलें नांव कसो गो अम्माल तोंड पळयता चेडा तुगेलें नांव कसो अम्माल तोंड पळयता मागीर कळलेलें वॉट इज युअर नेम म्हणलें मागीर म्हणलें ती पाप म्हळ्यार थंय राबला आमगेली परिस्थिती आमगेले घरकडेची कोंकणीची एक वृंदावन जाल्यार मात्र आमी अशी ओटू मेळोवच्यात शिवाय एकय खंडिताकय साध्य ना म्हणून जनाले उल्लोवच्याकय नजत आतां पुतूर नरसिंह नायक म्हणलें शंकर शान भोग म्हणलें आतां बालचंद्र प्रभू म्हणलें उपेंद्र भट माम These are all the encyclopedia of our community. कोण आसा आमगे लोकांक मोग दितलो कोण आसा केलो पटी आमकां बैसना दोळ्या उद्दा येता हांव सांगून इतले जाण मालगड्यांक गेले तर कोण आमकां सपोर्ट केले कोण आमगेले कोंकणी लोकांक सपोर्ट केले म्हूण निमगू चापरूं देवस्थानां भजन म्हणल्यार पोट भरतुवें सांग कोंकणी लोकांक तुका कितले कॅटरिंग दिलें
अशी आम्ही आलोचना करताना पुत्तूर नरसिंह नायकाल तागेले जीवनचरित्र पळयला री 90% ऑफ द प्रोग्राम ताका भायल्या लोकांक दिले आमचे गेलेले पयशे चेड अर्थ मात्र ताका कोण कितें म्हळें न्ही कोंकणी म्हूण अशी आमगेल समाजाचे इतले व्हड जनांक आमके गुलाशमत दिवची योग्यत ना आमी तिका तरी ह्या करनाची आमी बसून आलोचना करका खंयचे नमुने रायटर्स आसा आमगेल्यांचे नॉट ओन्ली GSB पूरा कम्युनिटीचे हांव सांगता अशें पूरा जनसांची शंकर शानभोगस सदाशिव शेणै सगळे कर्नाटक राज्याचे पत्रकर्तर संघात अध्यक्ष जावन कॅबिनेट रँक मेळ्ळेले एक मनीस GSB प्रश्न निमगीत हांव सामकेल समाजाच्या कसं केलें ताका कसं केलें कांय ना जाल्या निमित्त आमी करता आमगे लोकान कसले केल्ले एक साधन केल्लें कांय नाका बा देव्या हलनडेर पण तुमी एक मागून प्रसाद दिवेत न्हय तितले पूण कोरका असल प्रतिभा आज चेडवान केलेले ते भरतनाट्य जावो खंयचे नमुने पद जावो ती प्रार्थना म्हणलेली भायल मनशां कितले चंद आज तुम्ही मनावरांची नॅशनल लेवलार योगांतू नाव घेतले आमची गेले असल्यार प्रभाकिणील धुव आज आमगेल समाजाची चल्ली भरतनाट्यांतू विदुशी जाल्लेली आमगेल प्रभाकिणी असल कितले जनाल तुमकां नांव सांगेत हांव कल्चरली सोलवून माती खावची परिस्थिती आसतना देवा म्हणलें म्हाका देवाल स्थानार राबिलो सेंच्युरी दयानंद पै मात हांव केन्ना मोरता मिगेलो एन्सायक्लोपिडिया कसले मिगेलो हांव कसले बायोग्राफी बरोवचे जाल्यार दयानंद पै मामाक कोण बरोवचें साध्य ना इतें म्हळ्यार हांव नाका आनी म्हाका कसलें काम नाका कोंकणीचें म्हणून मुल्ल्या बशिल्ल्या टायमार तूं भिवू नाका तुगेलो हांव आसा म्हणून मिगेल उजवाड सिनेमाक 5 लाख रुपया हाण मिगेल आतां दिवन तूं मुखार शिऱ्या भिवू नाका रे म्हणून सांगलें कोंकणीचे 30 काणयो म्हणून बूक बरयला हांवें वन ऑफ द बेस्ट शॉर्ट स्टोरीज ऑफ कन्नडा हांव कोंकणीक हाडले 30 काणयो ब्युटिफूल स्टोरीज ऑफ कन्नडा तूं कोंकणी आमगेल GSB समाजाच्यान वाजू का म्हणून सांगून लज्जिजत सांगूक ना ताणें म्हाका 1 लाख रुपया घे रे तूं कांय मात येवन करनाका म्हणून अशी प्रती एका वाडयतना हांव एकलो न्हय मिगेलो कोणकी आसा म्हण शेट माम तूं भिवू नाका तुगेले येता ताका बाब बेजार तागेले न्ही खंडीत ताका येता आमकां कोण दिता पळय तसलें गेले येवचे हांव चेड तो सोना गणेश नायक माम तशिले ताका ह्या विशयान तूं मान मर्याद कसलें ना सीदो वता तो हांव कोंकणी काम करता म्हाका कितले जावका म्हणतो असल एक मनीस जावका आमकां असल एक मनशाक आमी व्हरून घेवका कितले हांव ताका देवा सांगलें तूं असल कार्यक्रम करतना देवाले सकाळीं उठून एक माग कसं म्हळें म्हाका हे सम्मेळन जावचें तें किवड करी म्हूण कॅप करी म्हूण उलयतांची मागशी देखून उलयतांची दुड्ड केला म्हणटांची झळक पिशी खातांची थंय वतांची 3 पटी टॉयलेटा वतांची ओपास येवन ओपास खातांची ओपास सोना गणेश माम दूद पायसाक ಸ್ವಲ್ಪ साखर चेड जालें ह्या पुरो आमी सांगचें जाल्या निमित्त ह्या पूर आसता वता बट वरचे आमी शिकयल्ले आतां एक आमकां अम्मान शिकयलें कोंकणी भास मात्र म्हणलें आमी केन्ना उडोवन घेवका जाल्या निमित्त अशें सम्मेळनां आमगेल्या देवस्थानांतू आमगेल्या मठांतू आमगेल्या समाजांतू मद्यांतू तत्वळ जाल्यार मात्र आमगेल कोंकणी व्हरता शिवाय एक कोंकणी व्हरूंक साध्य ना आमगेल कोंकणी भाशा तमिळांची जावं मलयाळांची कोणूय वरयनांची आमगेल कोंकणी भाशा आमगेल इतली श्रेश्ठ भाशा आमी व्हरोका मागीर आमी मेळका सोना गणेश नायक मामाक आमी अभिनंदन सांगून ताका एक व्हड एक ताटी पटूचे प्रकार आमी ताका आशिर्वाद करता म्हणून हांव इतलें सांगता केन्नाय एक कोंकणी संमेलन करतना हांव म्हूण ना हांव म्हूण कोण सांगता पळय जन उलयता हो एकलो आहे म्हणून न्हय सुमार जन आसात त्या खातीरची सोना गणेश नायक मामान हांव करता म्हणून केन्नाय म्हणी आमी करतांची म्हळें तेन्ना मात्र असल सम्मेळन वर्कआवट जाता ते आनी दाखोवन दिलें हांव न्हय चिन्माम आमी करता आसतांची म्हणून ते ताणाजी प्रूव कोन्न दाखयलें आमी करता हांव सांगलें हांव मिज्जीतल्या येता म्हणून ना म्हणलो तूं फ्लायटार येवका म्हणलो ना हांव चमकू 4 दीस फुडें भायर सरता म्हळें कोंकणी काम म्हणून पादयात्रा करता म्हूण खंयचे जना फुडें ओट केलो नरसिंह नायक 4 दीस तुकून बायलेले सव खावन बागून जाला कशी वा केन्ना पळयल्यार हांगास पाटे बगला पोट वाडला केन्ना पळय हांगा तावळ दुखून वॉच दवरून चिन्मा टायमर सोरका टायमर तूं कितलें उलयता तूं कितलें हांव एक 2 मिनीट तूं न्हय तूं एक 10 मिनीट उलय व्हरले सोणा हांव टायम दाखयता म्हणला ताणें जाल्या निमित्त असलें जेन जावका आमकां ह्या म्हळ्यार समय प्रज्ञा ट्रेनाक मात्र न्हय आमकांय जावका म्हणलें आमी उडकास दवर घेवन असले एक अवकाश कोन्न दिलेल्याक तुका ओपास शरणू म्हूण सांगच्याची तुका आरोग्य जावो तुका सैसून घेवची शक्ती त्या बायलेकय दिवो म्हूण सांगून देवाल्या मागून 2 उतर रबयता लोका समजता सुखिनो भवंत
धन्यवाद चिन्मा. तुमगे लायक एमोशनल अशा पुरो, ह्युमरस अशा पुरो, टचिंग अशा पुरो, मेसेज ओरिएंटेड अशा पुरो, मस्त लायक स्पीच केदनाय आमी एन्जॉय करता ती आनी हे रिक्वायर्ड आस आमगेल समाजाक जावं कदलेल मेसेज तुमी दितासची उपास तुमकां धन्यवाद. हे कार्यक्रमा बद्दल तांणी स्वतः जावन बरोवन तांणी आतां तुमगेले एद्राक सांगका म्हूण असुचे एक गीत आसता. हांगेलें नांव अशोक नायक हांणी तुमगेले एद्राक हे पद सांगता आसची. तांणी कॅलिकटांतल्यान आयल्यांची तांकां आमी प्रोत्साह दिवया एक चप्पाळ्यांनी. ಥ್ಯಾಂಕ್ಸ್ ಮಮ್ಮನ ಮಕ್ಕಂಗ 5 ಮಿನಿಟ್ ದಿಲ್ಲ 5 ಮಿನಿಟ್ पावतले जाल्यार ही तुमगेल सकाळी एक सहकरण हांव अपेक्षा करता. हांव आजी आली बरं येईल पद हे पद बरोवचो व्हडलो मनीस काय न्ही जाल्यार एक गंमत एक तरी आमची केली आमगेल तरी हांव एक बरं येयला आसा. एक आमगेल केरळाचें एक वळंगळी म्हणटाची ते एक रागारी तित्तित्ताना तित्तित्तई तित्तई तई ते लेखारी एक लायन तुम्ही सर्वांनी म्हणका. हांव सेकंड लायन थर्ड लायन सकड हांव म्हणटा. एक मनशान म्हणतील रपच्यानच्या सकडांनी म्हणटा हांव ते लायन आतां वाजयता. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय म्हणाची प्लीज. आमचे कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. बसवनगुडी द्वारकनाथ बँगलोर गांवांत ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी वाक आमची केले ओट्टू सगळ्यांनी म्हण का जाल्यार मात्र ताका एक गंमत आसा. राव मम्मा नायक मामान मेळणू आमची केळांक ओट्टू केला. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. देवाल दयेन स्वामक प्रेन गम्मत करूंक ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. सर्वय मेळटाय गुर्तू करताय सोयरीक जत्ता वर्डीक जत्ता आमची केले केले ओट्टू मेळ्ळाय. नृत्य पद नाटक स्पीच ऐकून पळोवन गंमत कोरया. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. सोना रंदप रुची मिठी मिठी सोना आमकी सोना यम्मी सोना केले केले ओट्टू करताय. तुप्पा पडलो तुप्पा पोळो खोट्टो बिस्कूट आंबड्या चटणी सारू आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. बिस्कूट रोटी पोहा चटणी बटाटा मोडो बन्स आमची केले कोंकणी आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. जी विकडगी कणगां पोडी नंद्रबाळा पोडी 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 आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. तैकिळा डांगर शेवई भात पणसा मुद्दो खाव्या आमी आमची केले उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. जेवणाक मिल्लेट बिस्केट भात व्हेजिटेबल बिरयानी आनी रायता आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. वायट रेस सारू दळितोय फण्णा पोरबोळ नांका येता आमची आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. वलवल गजबजो मँगो मणसिकाय किर्ला आंबडो नोणच्याक आमची कोंकण उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. वलवल गजबजो मँगो मस्किणी मनसिकाय किर्ला आंबडी नोणच्या रुचेक आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. पत्र अळवती साल्ला उपकरी आहा आहा कस रुची आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. कुळता चटणी बिरंडा खडी पणसा पाय सुपोट बरी आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. आमची कोंकणी उत्सवाक आमची केले ओट्टू मेळ्ळाय. नमस्कार. मामा तुम्ही सांगिल्ले पद फुल्ल मेनू पूर्ती तंत आशिल्ले आमकां सगळ्यांक पोट भरला आनी जेवण नक्षी आसा आमकां.
शुभ शमशना सांगते अशोक कुंदापूर लायन अशोक कुंदापूर अशोक कुंदापूर हांनी शुभ शमशणे सांगूक मुखार येता आसाची. सर्व कोंकणी भाषिक लोकांक नमस्कार. आज विशेष जावन कोंकणी उत्सव आमगेले गणेश नायक मामानी अरेंज केला. हे उत्सव कोंकणी अकादमी नाजाल्यार विश्व कोंकणी मंडळी तुकून जावचे सले एक कार्यक्रम एकलो मनुष्य मुखार राबून घेवन केल्ले बदनचे आमी ओटूंची तांकां एक अभिनंदन दिवका. आयचे कार्यक्रमांत तूं महान गटानुगठी व्यक्ती म्हूण म्हणटात त्या नोटू आयलांची गणेश मम्माल बद्दल सांगचे जाल्यार तागेले एक जीवन सॅटिस्फॅक्टरी सार्थकत जावंक जाल्यार 3 फॅक्टरी आमी धोवन घेवंक जाय. मत्तेन तूं आयस फॅक्टरी, तोंडान तूं शुगर फॅक्टरी, हार्टान तूं लव फॅक्टरी. ते 3 आसल्यार जीवन सुसॅटिस्फॅक्टरी काय. तसान एक मनुष्य केदनांची मत्तेन तो आयस फॅक्टरीची ही इज ऑलवेज कूल, मस्त कूल जावन आसा. आनी तोंडान तूं शुगर फॅक्टरी कितले चंद करून उलयता ओटू लोकां लागीं तेंगेले फ्रेंड्स हांगा तेंगेलो ओटू कितले चंद करून उलयता. आनी हार्टान तूं लव फॅक्टरी म्हळ्यार इतले लोकांले प्रीती विश्वास हेणें ते गेन केला म्हळ्यार बदनची ही इज व्हेरी ग्रेट. तांकां तेंगेले कार्यक्रम आजी बारी विजृंभणेरी झाला. ते हे कार्यक्रम उद्घाटना कार्यक्रम आता सर्व लोकांनी आमगेले अध्यक्ष महोदय BS राव आनी मागेले आत्मीय हितचिंतक मागेले गुरू कासरगोड चिन्नम्म आनी वर्ला लोटूंची गण्याती गण्य लोक हांगा वेदिकेर आसून आजी एक लायील ते दिवो सर्व कोंकणी भाषिक घरघरांतू एक उज्वाड आमगेले उज्वाड फिल्म उज्वाड दिवो म्हणून सांगतोंची आयचे कार्यक्रम तुम्ही ओट्टूची हांगे ते सांगिल्ले मनी खंय पॅलेस ग्राउंड सांतू जावका प्रचार कितले जाल्ले म्हळ्यार तेंगेल हार्ट बद्दनची हॉड ही लव्स ऑल म्हणलं मनी प्रत्येक प्रीती विश्वासानी ताणें प्रचार केल्ले तरी आयचे कार्यक्रम तुम्ही ओट्टू लोक येवन सर्व लोक येवन आज विजृंभणेर झाला. तेच तरी हांव सुभाष आमचे सर्व लोकां तर्फीनी तांकां एक अभिनंदन जोर चप्पाळ करून घेवन तांकां आमी अभिनंदन करुया. चप्पाळ केल्यार सकाळी हांव सांगला GST फ्री म्हणून GSB नहीं GST फ्री गॅस्ट्रिक शुगर टेंशन फ्री आता जोर चप्पल मानगन आम्ही गणेश नायक मम्माक धन्यवाद समर्पण करतोची. हांव दैवज्ञ समाज वतीने हांव आज रिप्रेजेंट केला. आज राजापूर सारस्वत थंय तुकून अध्यक्ष महोदय आयलांची आनी सारस्वत तुकून आनंद नगरकर तेनी बी आयलाची आनी तुमी वटू GSBचे तुमगेले स्ट्रेंथ एक हॉड स्ट्रेंथ आज 90% तुमी आसांची. सर्व लोकांक मागेले नमस्कार दितोंची मागेले शुभाशंशना कार्यक्रम हांगा मुक्ताय करतो आसा. धन्यवाद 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 मामा. उल्हास कामत मामो हांगा आयिल्ले आसाची तांकां सुस्वागत सांगता आसा. आयचे कार्यक्रमाचे अध्यक्ष जावन आसचे BS राव मामो आनी सुमना राव हांणी वेदिकेर येवका आनी हांकां एक सन्मान कोरका म्हणून निंबून घेता. शकुंतळा माय शकुंतला केणीमायेन येवन हे चलोसून दिवका. पुत्तूर नरसिंह नायक मामान वेदिकेर येवन हे सन्मान कोरका म्हणून आनी उल्हास कामत मामवरेन मुखार येवका म्हणून निंबून घेता. आनी दंपती वेल विशर्स मागीर मेंटर्स म्हूण सांगूक खुशी पावता.
सगळ्यांकय धन्यवाद. उल्हास कामत मामानं मुखार येवका आणि हांगा एक सन्मान करता सची आभरण देवदास कामत हांनी वेदिकेक श्री देवदास कामत हांनी वेदिकेर येवका म्हूण निमगून घेता. श्री अशोक कुंदापर तन्नी आणि नगरकर तन्नी ते सन्मान कोरका म्हूण निमगून घेता. उल्हास कामत मामो मुखारी हे यंगस्टर्साक जॉब कॅरियर बद्दल मस्त विशय सांगचार आसची. धन्यवाद सगळ्यांकय. श्री सुधाकर पै हांनी सन्मान स्वीकार कोरका म्हणून निमगून घेता. श्री दिनेश कामत हांनी कासरगोड चिन्नमाम नित्यानंद शेणै हांनी मुखार येवन तांकां सन्मान कोरता म्हणून मनवी करता. डॉक्टर दिनेश कामत हांनी सन्मान स्वीकार कोरका. हांनी एक डायनॅमिक डॉक्टर आणि डायबिटीस हे बद्दल मस्त जनाक मस्त रीतरी मार्गदर्शन दिवन हेल्प करता असोची. आजी त्यांनी आरोग्य सुधारणा बद्दल सूचना दिवचार आसती आमी सकडे ते आयकुका आणि खंडित आमकां हेल्थ इज व्हेरी इम्पॉर्टंट जाल्ले निमित्ती आरोग्य कशी सुधारण करचे म्हणून इन्फॉर्मेशन घेवका. श्री सदाशिव शेणै यांनी मुखार येवका आनी हांकां सन्मान कोरका. कासरगोड चिन्मामो अभिनंदना. धन्यवाद. श्री उमेश शेणै हांनी GSB समाज पीण्यातुल्यान रिप्रेझेंट करता सती प्रेसिडेंट ऑफ GSB समाज पीण्या.
समाजाक सांस्कृतिक क्षेत्रांतू आमकां मस्त रितीरी मनोरंजन दिलेल की मार्गदर्शन केलेल की हांकां आमी धन्यवाद दिता सती आनी सान रितीरी सन्मान तांणी स्वीकार करता. अभिनंदना श्री रमाकांत बळिगर आणि स्वीकार करता आमगेले स्थान सन्मान. हांकां अभिनंदना आणि धन्यवाद. श्री सुरेंद्र नायक GSP परिवार उत्तरहळ्ळीचे प्रेसिडेंट हन्नी हांग घेवन हे प्रोग्रामांत भागवहिसलेलाक धन्यवाद सांगताची आणि अभिनंदना. धन्यवाद. श्री NR पै GSP सभा नागरबावी हन्नी वेदिकेरे मुखार येवका. कार्यक्रमाक येवन भाग घेतल्याक धन्यवाद आणि अभिनंदना. अशोक कुंदापूर हांनी वेदिके मुखार येवका. त्यांनी हे कार्यक्रमात भागवहिसलेला आमकां तांकां धन्यवाद सांगता सोची. येवन भागवहिसून मस्त चंद काणसून दिला हाच खातीर तुमकां सगळ्यांक धन्यवाद सांगता सती. अभिनंदन वरेन. थँक्यू. हरि ओम. इतले काळ चंदुकोन कार्यक्रम पुरा निरूपण केलेले प्रभा किणीमाय दय दोन मुखार येवका. तिकेक आमगेल गौरव अर्पण जावन सान मठ सन्मान. मिनिट आहे क्षम कर का हाच सांगा. धन्यवाद.
हरि ओम ಹಂಗೆ ಸ್ಟೇಜ್ ಅರಶಿಲೆ ವಾಚ್ ಪಡೀಲ ರೀ 12:45 ದಕ್ಕೈತಸ್ 12ರಿಂದ 12:45 ಇನಾಗ್ರಲ್ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಜಾವ್ಕ ಮಳ್ಳೆ ಆಮ್ಗೆಲೆ ತವಳು ಮಳ್ಳೆ ಚಿನ್ಮಮ್ಮನ ಮಳ್ಳೆ ಮಣ್ಕೆ ರೈಲ್ವೇಕ ಮಾತ್ನೆ ಅಮ್ಕ ಐಕಳ್ತಾಮಣ 12:45 ಆಲೋಚನೆ ಕೊನ್ಪಳೆ ಇಟ್ಲು ಜನ ಸನ್ಮಾನ ಇಟ್ಲು ಜನ ಉಲ್ಲೋಚೆ ಪೂರ ಅಮ್ಕ ಕಿತ್ಲು ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಸಮ್ಗೆಲ್ ಜನ ಅಂಕ ಮಳೆ ಲೇಕ ದಾಕೈತ ಸ ಚಂದ ರೀತಿ ಇಚ್ಕೋರಂದಿಲ್ಲ ತಮ್ಗೆ ಪೂರ ಜನ ಕೈ ಧನ್ಯವಾದ. चार जण ए नारायण नारायण एक वॉलेंटियर घेऊन या इथे मार्च करू अनु कोणी असतं ते आणि कोण असतं ते वॉलेंटियर ಸ್ಕ್ರೀನ್ ಸ್ಲೈಡ್ ಇದು ಸ್ಕ್ರೀನ್ ರೆಡಿ ಮಾಡಿದ್ದು ಯಾರ ಹತ್ರ ಇದೆ ಸ್ಲೈಡ್ಸ್ ರೆಡಿ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟರ್ನವರು ಪ್ರಾಜೆಕ್ಟರ್ ರೆಡಿ ಹಾಂ ಸರ್ ಬನ್ನಿ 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 ಬೇಗ ಬೇಗ या ना ಸ್ವಲ್ಪ ಹೆಲ್ಪ್ कर बाकी 3 जणांचा राईट सॉल डेटा सांगाल सर्टिफिकेट जेवण म्हणून प्रभाकर म्हणून दैवज्ञ समितीचे तो गेले त्यांनी जेवणा गेले दिसते जेवणा गेले आता काही करचा तो प्रोग्राम एक 10 निमिष आमका हे फस्ट कळलं आमका कळल्यार सुरेख कोरेत आता जायना मुखावयल प्रोग्रामु मोटिवेशन प्रोग्राम म्हणून हे चोलोन दिवचे श्री उल्हास कामत, डॉक्टर दिनेश वी कामत, डॉक्टर प्रसाद देशपांडे आणि श्रीमती कला कुडवा हानी दैदवनो वैरेवनो आमकां आमी कशी सेट केलें सम की ना म्हण एकडे सांगलें रे आमकां कळटा फॅन घाली आनी ब्लॅक ब्लॅक हां तें वय
हेवंय घाल चलता चलता रे पुरा तिथलं पुरा ॲटलिस्ट गणेश नायक मामान दय दोन तांकां आपण स्टेजार व्हरका म्हण निमून घेतास नायक माम या डॉक्टर प्रसाद देशपांडे मायांक बैसी येतं या बैस या हॅकिंग वर My life hacks. Not the bad hacks. कसं नाही लाईफ नाही ढकलले Why? नाही रे उदका बॉटल सर पुस्तक नाही हांगे लागतं एक डोअर करतात काहीच काही असं भितर असं काही येऊन दिता उदका बॉटल उदका बॉटल हंगा या त्यामध्ये अशी मध्ये हंगा सर बैस बैस हां देशपांडे नाही नवा नाही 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 देशपांडे ते तिका येवच्या घेतात आसको नाही सात देशपांडे वय वय येता सजी हां का आईलाची ते येवच्या देता ना की एक मिनिट हरि ओम मागशी आता आमकां स्पीकर जावन आसचे डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांणी खंय केस दय दोन तांकां एक वाटसवण दिया तांणी हांगा येवन आतां कार्यक्रम येवचे आसा डॉक्टर प्रसाद देशपांडे दय दोन तांकां ते वाट कोन्न दिया शंकर शंभागा टोपी घाला ते कशें करतात उल्हास हें डॉक्टर दिनेश वी हय अशी केल्यार मोस्टली सेकंड म्हणून हांव रेडी करूंक निम केलेलें ओके ओके सेकंड की लास्ट कोण सोडया तेन्ना एक स्पीकरचे लागना तो सेटिंग करता हय एक प्रोजेक्ट हय फर्स्ट तुगेल करे गीता उल्हास तागेले ओके तागेल फर्स्ट कोण कशी ना कितले टायम आमकां येतलो एकूण 10 निमिष तितले ना 4 जाण 4 जाण 45 मिनिट्स समजा 10 मिनिट्स ओके
त्याला ताका 10 निमिषांनी कंप्लीट करता म्हणटा तितले 10 मिनिटांनी 141 Check, all. 1, 2, check, all. Check, 1, 2, check. ಸರ್ ಮೈಕು ಮಾತಾಡೋಕ್ಕೆ ಇವ್ರಿಬ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮೈಕು ಅಲ್ಲಿ ಇಬ್ರಿಗೆ ಒಂದು ಮೈಕು ಮಾತಾಡೋಕ್ಕೆ नाही आता हरिओम आम्ही हो प्रोग्राम एक 5 मिनिट पुढे सुरू करून सोड्या वय आता फर्स्ट डॉक्टर दिनेश वी कामत हांणी डायबिटीस आनी हज्जेन जेवचे प्रॉब्लेम्स ತೊಂದರೆ तशीची ते डायबिटीस येना तशी कसं करूं येता म्हळ्यार बद्दल आनी एक आमकां स्लायड शो प्लस ताजे बद्दल टॉक करता उलोवचें आसताचें दय दवरून आमकां पुरो जाणां हें अगत्य माहिती म्हूण लेखता आसा दय दोन शांत चित्तार बसून हें पळोवका म्हूण निमगून घेता आसा आनी हांव डॉक्टर मम्माक तांगेलें प्रेजेंटेशन सुरू करूं येता म्हूण निमगून घेता ಆರು आणि 4 ಜನಕ್ಕೆ ಸನ್ಮಾನ इथे कसं आहे एकच कसं आम्ही करेक्ट प्लॅन केला होय होय बा होय इवन आमकां कशी होय. करा 45 मिनिट्स होय बरोबर नाही हें एक प्रोग्राम होय हें 8 जण आसा एक मनशान 2 हांव ते 15 मिनिट्स कॉर्डलेस असतं हरिओम हें नाही नाही अशी आराम पण कर Check, 1, 2. Check. हॅलो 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 सगळ्यांकाय नमस्कारो आयच्या दिसाक डायबिटीसा ಬಗ್ಗೆ उलोवच्याक म्हाका एक अवकाश दिलेल्याक आमची कोंकणी उत्सवाचे सोना गणेश नायक मामानी टिमाक मिगेले कृतज्ञते डायबिटीस आतां आमगेले देशांतू मस्त चड जाता आसा तुमकां पुरा गोत आशिल्लें म्हणकेची प्रति कुटुंबांतू एक 2-3 घरकडे सुमार जनांक हे रोग येता आसा आमगेले देशांतू 2019 तावळी अबाउट 69 मिलियन जन डायबिटीस आशिल्ले आतां 2022 एंड म्हणटना इट हॅज इनक्रीज टू 101 मिलियन तितले चड जाता आसा ह्या विशाद कसं म्हळ्यार अंत अर्ध जनाक तांकां रोग असो म्हणूंक वतना आयदर तांणी चॅक करनी ना हांवें गोत्त सुनी ताजे प्रकार कसले क्रम घेनी तशीची प्री डायबिटीस म्हूण आसा प्री डायबिटीस म्हळ्यार तांगेले शुगर ब्लडांतू
चड जाला बट ट्रीटमेंट घेवची तितली ना. ह्या संख्ये सादारण 105 मिलियन आसाची. सो ह्या कसलाक आमगेल्या देशांत तितले चड जाता आसा. आमगेलो देश वर्ल्डान तो सेकंड लार्जस्ट डायबेटीक पॉप्युलेशन नेक्स्ट टू चायना. आमगेल्या इंडियन्सान तो बॉडी सेल्सान तो फिनोटायप म्हणून एक जीन्स आसा. ह्या जीन्स आशिल्ल्यांक ह्या रोग वग्गी येता. बट जेनेटिकली मात्र न्हय, ಕೆಲವು एनवायरमेंटल फॅक्टर्स म्हणून आसा त्यावे ಒಟ್ಟು जाल्यार हे रोग वग्गी येता. सो आतां आमकां कळलेले प्रकार हे वंशक पारंपरे रोग हावस पॉप्स सुकून चेडवां येता, चेडवां सुकून नत्रां येता, एक पाटी चेडवां येना तेल नत्रांक येता तशी. सो पक्कनी हावस पॉप्स दोग जनांकय डायबिटीज आसला री तांगल चेडवांक 90% चान्सेस ऑफ गेटींग म्हळ्यार 90% येवचे साध्यता आसा. 5 जन चेडवां आसल्यार 4 जनां येवचे साध्यता आसा. तशीची पक्कनी हावसू जो बापसूक कोणाक एकलाक हे रोग आसला री 66% चान्सेस आसा. म्हळ्यार 4 जनांतू तेग जनां येवचे चान्सेस आसा. पक्कनी हावस बापसूना आज्जाक मांताक मामा कोणाकय रिलेटिव्ज आसला री 33% चान्सेस आसा. म्हळ्यार तेग जनांतू एक चेडूं आपूण येवचे चान्सेस आसा. आतां सुमार जन येवन सांगताचे आमगेले फॅमिली कोणाकय ना म्हणून. तशें जाल्यार अबावट 10% चान्सेस आसा. सो ह्या कारणांतू आमगेल्या देशांतू हे चड जाता आसा. सो डायबिटीज म्हळ्यार कसलें, आमी कसलेय फूड खेळ्ळारी, कसलें खाण जेवण कसलेंय खेळ्ळारी चडता वता आमी पुरा कार्बोहायड्रेट्स म्हळ्यार चड खावचे. तांदूळ, गोवू, नांचोण हे पुरा कार्बोहायड्रेट्स ते खावन पोट्टा वच्चे कुडले जीर्ण जावन ब्लड्डा वता. ब्लड्डा वच्चे कुडले ते शुगर जाता. सो शुगर जावत म्हणटा ताका कंट्रोल ना. कुडले आमगेल्या बॉडीन तू पँक्रियजांत एक इन्सुलीन म्हणून एक हार्मोन आसा ते इमिडिएटली रिलीज जावन ब्लड्डा वचून शुगर चड जायना तेल म्हणके पळयता. कुडले ते शुगराक विंगड ऑर्गन्सा व्हरून ताची एनर्जी यूज करता. सो पक्कनी ते इन्सुलीन उणी जाल्यार बॉडीन तू जेवो इन्सुलीन आसूनय काम करनी जाल्यार ताका इन्सुलीन रेसिस्टन्स म्हणटाची तावळ कसं जाता ते कंट्रोल मेकॅनिझम वता. इन्सुलीन उणें आसा जेवो काम करतना ताजे मिती कसं जाता ब्लडान शुगर चड जाता वता. सो तावळी आमी तांकां डायबिटीज आयला म्हणून सांगताची. सो नॉर्मल ब्लड शुगर कितले फास्टींग हंत केल्यार इट शूड बी 100 अशी उणें सुका. आफ्टर फूड म्हळ्यार 2 hours आफ्टर ब्रेकफास्ट केल्यार इट शूड बी लेस देन 140. सो हंतू 2 नमुने डायबिटीज आसा तुमकां गोतो सुक. टायप 1 म्हणलेले ते चडता वता चेडवां येवचे तांत कशें जाता म्हळ्यार इन्सुलीन उत्पादन ना ताजे मिती तांकां ट्रिटमेंट इन्सुलीन दिवका आनी आयच्या दिसा प्रकार इन्सुलीन म्हळ्यार इंजेक्शन रुपार मात्र आसूचे. बट देवा दयेन हे लेस देन 5% म्हळ्यार 100 आमगेल्या देशांत बरी 5% जनां मात्र आसूचे. चड 90 to 95% टायप 2 डायबिटीज. हंत कसं जाता म्हळ्यार हांव सांगेल म्हणजे इन्सुलीन उणें जो इन्सुलीन काम करना ताची मिती ब्लड शुगर चड जावन हांकां आमी टायप 2 डायबिटीज म्हूण सांगताची. सो टायप 2 डायबिटीज कशें कळटा तांकां सिमटम्स आसला री आतां तोंड सुकून येवचें, मस्त उदक पिवचें, नावें युरिनेशन चड जावचें, सडनली वेट उणी जाता, नावें हातपाय जोर दुखी मुयेन येवचें, न्हीदपणा, सुस्तू ह्या पुरा सिमटम्स आसतना सस्पेक्ट करता हांकां शुगर आसूं पुरो म्हणून. सो हांनी वचून ब्लड टेस्ट करतना फास्टींग PPBS करतना कळटा. सो 100 अशी उणें फास्टींग आसल्यार तांणी नॉर्मल. 100 to 127 आसल्यार फास्टिंगान तूं तांकां आमी प्री डायबिटीज म्हणटाचे. 127 पशी चड आसल्यार हांकां डायबिटीज आसा म्हूण सांगताचे. तशीची आफ्टर फूड 140 पशी उण आसल्यार नॉर्मल, 140 to 180 आसल्यार प्री डायबिटीज, 180 पशी चड आसल्यार तांकां डायबिटीज तांकां ट्रिटमेंट घेवका म्हूण सांगचें. सो रिस्क फॅक्टर्स म्हूण आसाची. आतां हांव ऑलरेडी सांगलें वंश पारंपरा फॅमिलीजांत येता आमगेले इंडियन्सां चड आसा म्हणून. सो आनी एक रिस्क फॅक्टर ओवर वेट ओबिजिटी म्हणचे आमगेले हायटाक वेट चड आसला मनशाक तांकां हे रोग वग्गी येवचे साध्यता आसा.
तशीची बी पी आशिल्ल्या जनांक कोणाकय बी पी असल्यार तांकांय वग्गी शुगर येता तांणी ताता वळे ते शुगर चेक करता कोलेस्ट्रॉल जो फॅट बॉडीन चड असल्यार तांकांय वग्गी येवची साध्यता आसा मागीर बायल मनशां प्रेग्नन्सी टायमार पक्कनी तांकां तावळ शुगर येवन वचून असल्यार तांकांय मुखार सोनू शुगर येवचे चान्सीस चड आनी इनएक्टीव म्हळ्यार कोणें काम करना बैसणूक आशिल्ल्यांकय येदे वग्गी येता आनी प्राय जाता जाता येवची साध्यता वग्गी फुडल्या काळांतू ह्या रोग 50-60 इयर्स नंतर येत आशिल्ले जाल्यार आज आमी पळयता आसाची 30 इयर्स इवन 20 इयर्साकय आमकां ह्या टायप 2 डायबिटीज येता आसा कसलाक वग्गी येता आसा म्हणून फुडें जेन्नाक आमी एक्सरसायज कराची वॉक कराची म्हूण कसलें सांगता म्हूण नाशिल्लें इतले व्हेकल्स नाशिल्ले दादले मनशां सामान घेवन कितलीय दूर चमकून वता आशिल्लीची एक बस धरका जाल्यार बस स्टॉपार तितले दूर वता आशिल्लीची मागीर एक लायट बिल्ल टेलिफोन बिल्लांनी बांदूक जाल्यार सुमार दूर चमकून वचून आमी बांदून येत आशिल्लीची बट आत्तां पुरा जणे व्हेकल्स आशिल्ले देखून चमकूच म्हणलेले एक अभ्यास गेला पुराकय तांणी व्हेकल्स यूज करताची बायल मनशाकय तशीची फूड जाल्यार ಸ್ವಲ್ಪ दूर वचून बांयन चुकून उद्दा तांडून उद्दा हाडचें आशिल्लें घरकडे रगडार वाट्टूचें आशिल्लें आत्तां कशें जाला पुराकय मशिन्स आयला बटन्स आयला एक बटनान तांगेलें काम जाता कोणाकय एक्सरसायज म्हणलेलें ना तशी ताजे खातीर ह्या रोग आतां वग्गी येता सान प्रायर येता तें आनीक अलार्मींग आमगेल्या देशांत आनी मुखार आनीक एक कश्ट आसा इता म्हळ्यार आतां आमगेल्या चेडवांक आमी समज हंत शिकयता नाची आमी पूण येदे चमकून चमकला स्कुलाक सायकल यूज केला आत्तां चेडवांक आमी बरी ऑटोर गी वॅनार गी बसार गी पेटयतात स्कुला सुकून सांजे येवचे कुडले तांणी कशें करताची अर्द जन ट्युशनां वताची अर्द जन घरकडे बैसून लॅपटॉप गी आयपॅड गी मोबायल गी घेवन शिकू बसताची खेळताची सो एक्सरसायज म्हणलेलें ना आतां आमी एक वॉक कसो जाल्यार एक्सरसायज कसो म्हळ्यार आमी डेफिनेशन दिवका तांकां कशी वॉक करका कितलो वॉक करका म्हळ्यार विसरून गेला ताजे खातीर ह्या रोग आतां चड जाला वग्गी येता दीज आर ऑल एनवायरमेंटल फॅक्टर्स वाय अलॉंग विथ जेनेटीक आमगेल्या देशांत चड जाला सो एक पटी आमकां डायबिटीज आसा म्हूण कळ्ळी नंतर आमी कुडले ताका एक्शन घेवका सुरवेक डायट कंट्रोल करका एक्सरसायज करका ह्या दोनींतूय आमगेले वेट उणी करका आनी तो सकड उणी जायनी जाल्यार दयकर न्हू तुमगेले डॉक्टर्सान देखो न्हू कुडले वखद घेवका आनी कंट्रोलार हाडका सो लायफस्टायल मॅनेजमेंट म्हणचे हाका ह्या कसा म्हळ्यार आमगेले वेट चड आसला उणी करचें डायट कंट्रोल करचें एक्सरसायज करचें ह्या पुरा करून कंट्रोलार दवरल्यार ह्या रोग कसले तोंदर दिना वील हॅव ए लॉंग एंड हेल्दी लायफ विदाउट एनी प्रॉब्लेम्स सो फर्स्ट डायट एक 2 स्लायड्स डायटा वयर सांगता पेशंट सुरवे टायम मिगेला येवन तांकां शुगर आसा म्हणचे कुडले मस्त बेजार करताचे रडताचे अयो मिगेल लायफ गेल्लें आनी हांव कसलें खावचें ना म्हाका इश्ट आशिल्लें कसलें खावचें जायना म्हूण मस्त बेजार करताचे ह्या तसलें कसलें ना ह्या रोगांतू हांतू आमी कसं मस्त खावेत आमी कसं खावच्या नज आमी कसं मितव्य खावेत ह्या कळल्यार हे रोग कंट्रोल करचें मस्त सुलभ आनीक ह्या आमगेले डायटार आमगेले वेट चड आसल्यार त्या वेट उणी जेवचे म्हणके डायट घेवका तिनीच व्हेरी इम्पॉर्टंट हांतू एक पटी चड खावचे जेवच्या करूनच सुमार जण सांगताचे हांव दिसा 2 पटी जेवण मिगेलें एक सकाळ 10-11 घंटाक एक सांजे म्हणून म्हळ्यार चड खातात तांणी त्या वेळी करूनच स्मॉल फ्रिक्वेंट मिल्स म्हळ्यार दिसा 4 पटी पुणी ಸ್ವಲ್ಪ खेळल्यार एक पटी शुगर चड जायना ह्या एक इम्पॉर्टंट स्लायड सकाळांक दिसता म्हूण लेखता हांव आमी युजली आमगेले तान्नी पिवचे आतां हांव इडलीचें एग्जाम्पल दिलां आमी खावचे 6 इडली जाल्यार एक 6 इडली 8 इडली अशी खाताची बट ताजे उठो आमी कशें करताची 6 कपांत एक चटणी 6 कपांत एक सांबार घेताची ह्या रायस म्हळ्यार आमगेले तांदूळ इडली आनी म्हळ्यार हाय कार्बोहायड्रेट डायट ह्या खावचे कुडले एब्जॉर्ब जावन शुगर चड जाता सो आमगेले डायबेटीक पेशंट्सान कसं करका म्हळ्यार तुमी लेफ्ट सायडा पळयाचे हेल्दी डायट इडली उणी करका ताजे उठो तुमी उपकरी तरकारी जो मस्त तरकारी आशिल्ले सांबारो त्या चड खावन इडली क्वांटिटी उण करका ताका हेल्दी डायट म्हणटाची हांतू आमगेले शुगर्स उण जाता तशीची जेवणाचे एक प्लेट पळयता आसत तुमी
यूशल टिपिकल आमगेले एक प्लेट मील म्हूण म्हणारी आमगेले वाट्ट्यांतू अर्द वाट्ट्यांत शीत आसता मागीर एक सान उपकरी सान रांदय आसता तशें आसूनच आमगेले डायबेटीक पेशंट्सांक काल प्लेट मात्र शीत आसून अर्द प्लेट जाल्यार तितले तरकारी चड खावपा सॅलड्स जेवो उपकर जेवो कोसंबरी जेवो तशी आनी आनीक काल प्लेटांत दाळी धान्य असल पुरा करता प्रोटीन्स तावळी तांगल शुगर चड जायना मस्त तांणी तोंदर घेवका म्हणना सांजेचे तांणी पितना आमी युजली आमगेले गणेश नायक मामा तांणीच म्हूण सांगला तो सुरवेक आंबाडो वडो बजो असले करता तो चड डायबेटीक पेशंट्सांक त्या चांग न्ही ते आपस शुगर चड करता कार्बोहायड्रेट्स चड आसता तांणी चणा उसली मोगा उसली जो चारमोरो ह्या पुरा खेळ्ळारी मस्त उणें हांतू कॅलरीज कार्बोहायड्रेट्स उणें हांतू शुगर चड जायना तशी सारांश कसं म्हणारी डायटांतू आमी कसलेची डीप फ्रायड फूड खावच्यानच मस्त डायरेक्ट स्वीट्स तुमगेले केक तुमगेले चॉकलेट्स तसल पुरा खेळ्ळार कुडले शुगर चड जाता त्या पुरा एवॉयड करता नेक्स्ट इम्पॉर्टंट एक्सरसाइज वॉकिंग आमी सदांची एक 30 मिनिट्स पुणी ब्रिस्क वॉकिंग और एटलीस्ट 150 मिनिट्स पर वीक म्हळ्यार एटलीस्ट 5 दीस वारांतू मिनिमम 30 मिनिट्स वॉक करता ते वॉक कर येता जॉगिंग कर येता जेवो जिम्मा वचूं येता और कसले गेम्स खेळ येता ह्या मिनिमम तुमी केल्यारी डेफिनेटली शुगर उणी जाता वेट उणी जाता BP उणी जाता हार्टा येवचे प्रॉब्लेम्सय उणी जाता सो ह्या पुरा आमी फॉलो करूनय शुगर कंट्रोल जायनी जाल्यार कॉम्प्लिकेशन्स म्हळ्यार येता तोंदरे येता डायबिटीसा ಬಗ್ಗೆ हांतू शॉर्ट टर्म आनी लाँग टर्म म्हणून 2 कॉम्प्लिकेशन्स आसा शॉर्ट टर्म म्हळ्यार डायबिटीस आशिल्ले सुमार जाणांक हें कळ्ळां लो शुगर म्हूण जाता हायपोग्लायसिमिया म्हूण हायपोग्लायसिमिया म्हळ्यार तांणी कशें करताची मात्र समग घेताची फूड समग येनाची आयदर फूड घेवची उणी करताची नावें मस्त गॅप दिताची नावें एक पाटी गोतनातील 2-3 मात्र एक्स्ट्रा घेताची ह्या पुरा केल्यारी लो शुगर म्हूण जाता व्हेरी डेंजरस तावळ कशें जाता म्हळ्यार तांकां हात पाय कडकड येवचे हुमेचे माती घेवचे एक पाटी पोवण कोमाताय वताची सो अशें जावच्यानच हे प्रिवेंट करूंक शुगर पेशंट्सांनी मात्र कशी घेताची की फूड टायमार घेवका क्वांटिटी सम घेवका केन्नाय तपसूनच नेक्स्ट हायपरग्लायसिमिया म्हळ्यार हाय शुगर कसं जाता जनांनी 4-5 दीस मात्र घेवचे ना मात्र सरलेले म्हाका हांड दितले कोणें नाशिल्लीची म्हणटाची नावें असल व्हडले फंक्शन्स 3-4 दीस सम हाय कार्बोहायड्रेट डायट खाताची नावें पक्कनी तांकां तापू जेवो एक्सिडेंट स्ट्रेस म्हणचे स्ट्रेस कसले जाल्यार तांकां शुगर चड जाता सो चड जाल्यार तांकां कसो सिम्टम्स येता तांकां जोरू तोंड सुकून येवचें माती घेवचे सुस्त जावचे ते पुरो सिम्टम्स सो तांणी कुडले डॉक्टरा देखून तांकां मात्र चड करची की जेवो इंजेक्शन घेवन इमिडिएटली उणी करची की पळोवका कर न्ही जाल्यार कशें जाता ते हाय शुगर आमी ती टॉक्सिन्स कीटोन बॉडीज म्हूण सांगताची तेच डेवलप जावन पुरो बॉडी वचून मस्त तोंदर दिता सो तावळ आस्पत्रेनी एडमीट जावका जाता ते एवॉयड करूंक आमी हाय शुगरा वचनाचे लाँग टर्म कॉम्प्लिकेशन्स पुरा आमगेले बॉडीन तशिले ब्रेन दोळो हार्ट किडनी नर पुराक एफेक्ट जाता आमकां कळलेले प्रकार डायबिटीजा ओट्टू हार्ट प्रॉब्लेम 3 टायम्स चड नॉर्मल पर्सना कंपेर केल्यार डायबिटीका 3 टायम्स चड हार्ट प्रॉब्लेम्स येता हार्ट प्रॉब्लेम्स म्हाका कशें येता ब्लडांतू ते फॅट डिपॉझिट जावन ब्लॉक जाता ब्लॉक जालेली मिती तांकां हार्ट अटॅक येवचे चान्सीस चड हार्ट एनलार्जमेंट जावचे चड हार्ट फेलियर जावचे चान्सीस चड आनी तांगेले रिदम डिस्टर्बन्सीस म्हणटाची ते रिदम डिस्टर्बन्सीस जाल्यार सडन हार्ट कार्डियक अरेस्ट जाता ताचे खातीर आमी शुगर आशिल्ल्यांनी केन्नाय आमगेले हार्ट चॅक करता एटलिस्ट 6 म्हयन्या एक पाटी एक ECG घे एकोकार्डियोग्राम करता आनी कसले आसल्यार इमिडिएटली ताका ट्रिटमेंट घेवका तशीची शुगर आशिल्ल्यांक ब्रेन स्ट्रोक येवचे 5 टायम चड नॉर्मल कंपेर केल्यार सेम प्रॉब्लेम ब्लड क्लॉट्स जावन ब्रेना वचून ब्लड क्लॉट्स जावन जावचे सो केन्नाय आमगेले डायबिटीक पेशंट्सांक पक्कनी माती गुंता 2 दिसता जो चमकता न्ही ते मालवताची
हात वीक पाय वीक जाल्यार कूडले डॉक्टरा देखून ताजे प्रकार टेस्ट कर न्हू तांकां कसले अर्ली सिमटम्स की स्ट्रोकाचे म्हूण पळोवन ताजे ट्रिटमेंट घेवका. नेक्स्ट वेरी इम्पॉर्टंट किडनी प्रॉब्लेम हे कळयना हगूर जावचें. शुगर डायबिटीज आनी BP चड आशिल्ल्यांक हे वग्गी येता किडनी प्रॉब्लेम. सो आमी डायबेटीक पेशंट्स केन्नाय 6 म्हयन्या एक फावटी युरीन आनी किडनी फंक्शन टेस्ट म्हूण करता. ते युरिनान तूं प्रोटीन्स वचा सुरू केल्यार दिस इज द फर्स्ट सिमटम हांकां किडनी रोग येता म्हणून. तावळी आमी ताका डायट कंट्रोल जेवो वखद आनी घेवन रिवर्स जावचें म्हणके पळोवका. चड जाल्यार कसं जाता फायनली किडनी फेलियर जाता. सो रेग्युलरली शुगर कंट्रोलार दवरका आनी इमिडिएटली टेस्ट करता. नेक्स्ट दोळो ही तशीची लॉंग टर्म 15 वर्स 20 वर्स डायबिटीज आशिल्ल्यां पुरो दोळाचे वग्गी एफेक्ट जाता. ताका रेटिनोपथी म्हणचे. शुगर कंट्रोल ना BP कंट्रोल ना हाय कोलेस्ट्रॉल आशिल्ल्यां पुरो दोळाचे वग्गी येता. सो डायबिटीक पेशंट्सान पुरा 6 म्हयन्या पुणी एक फावटी तांकां दोळ चेक करका. पक्कनी कसले अर्ली सिमटम्स आसल्यार ते रिवर्स कर येता. लेजर ट्रिटमेंट आसा इंजेक्शन ट्रिटमेंट आसा त्या दोळा दिवन ताका मुखारसून वचना येतले म्हणके पळोवन घेवेत. तशीच आमगेले डायजेस्टीव सिस्टमांतूय एफेक्ट जाता. नर्व वीक जालेले पेटाक तांकां पोट फुगून येवचें वंकार येवचें तातवळ लूज मोशन जावचें ह्या पुरा डायजेस्टीव सिस्टमा एफेक्ट जाता. सो हानी तशीची त्या जाल्यार कुडले शुगर चेक कर न्हू नॉर्मला दवर न्हू ह्या पुरा रिवर्स जावचें वखद आसा घेवका. न्युरोपथी म्हूण आसा ह्या व्हेरी कॉमन 65 to 70% जनाक न्युरोपथी आसा आमगेले डायबिटीक पेशंट्सांक. तांकां पांयाक तांडून येवचें क्रॅम्स येवचे मस्त दूख येवचें रात्री न्हीद येना हे पुरा न्युरोपथी सिमटम्स. हे सिमटम्स आसल्यार तांणी फस्ट तांगेले शुगर चेक करका. चडता वा ते हाय आसता त्या उणी कर न्हू त्या नराक ते शक्ती दिवचे इंजेक्शन घी मात्र घेतल्यार उणी कर येता. फूट केअर ह्या सुमार जनाक पळोवन जेवो आयकून गोत आसा ताका एक गाय जाले काय चड जाले काय ताका बोट काडलें ताका पांय काडलें म्हणून. सो आमगेले पांय व्हेरी इम्पॉर्टंट. आमी युजली पांय पळयनाची अशी पांय दुताची आनी येताची. एक्चुअली पांय सदां पळोवका डायबिटीक पेशंटान क्लीन आसगी कसले गाय जालागी ड्राय स्कीन आसगी कसले तांबडे जालागी दे आर ऑल अर्ली सिमटम्स कसले गाय जाता म्हणून. कसले डावट आसला इमिडिएटली डॉक्टरा देखोका म्हळ्यार एक जो 2 दीस भितर चड जावन हरडता ते जायना नेतील म्हणके पळोवका. सो केन्नाय आमगेले पांय क्लीन दवरका. मागीर फिटींग शूज व्हेरी टायट शूज लूज शूज आनी घालूनच कसले इमिडिएटली प्रॉब्लेम जाल्यार देखोका. व्हेरी इम्पॉर्टंट सुमार जाण सांगताची म्हगेले शुगर हांव चेक करता नॉर्मल आसा हांव कसला डॉक्टरला वचूका कसलाक हांव वचून थंय राखून देखून येवका म्हणून. अटलिस्ट एक 3 म्हयन्या पुणी एक फावटी वचून डॉक्टर्सांक देखोका. हिता म्हळ्यार तांकां अटलिस्ट विंगड कसले प्रॉब्लेम्स गी म्हूण पळयता ओन्ली शुगर मात्र न्ही. तांकां कसले BP चड जालागी कोलेस्ट्रॉल चड जालागी जेवो तांगेले दोळा कसले प्रॉब्लेम जालागी. सो अटलिस्ट 3 म्हयन्या पुटी एक फावटी गेल्यार तुमकां कळटा कसले प्रॉब्लेम आशिल्ले गी म्हणून. सो आतां म्हगेले लास्ट स्लायड येवचे फुडें रिवर्सल ऑफ डायबिटीज त्या एक व्हेरी आज काल मस्त आयकता आसाची विडियोज वॉट्सॅपार पुरा रिवर्स करूं जातवे डायबिटीज म्हणून. डेफिनेटली जाता बट पुरा जनाक जायना. रिवर्सल ऑफ डायबिटीज म्हळ्यार प्री डायबिटीज आशिल्ल्यांक आनी काही डायबिटीज येना नातिल्ल्यांक डेफिनेटली रिवर्स कर येता. डायबिटीज सूर जावन एक 5 वर्स भितर आनी काही पँक्रियाजांत इन्सुलीन आशिल्ल्यांक डेफिनेटली रिवर्स कर येता. 5-10 वर्स नंतर आशिल्ले डायबिटीक पेशंट्साकय प्रयत्न करत जायना म्हूण सांगना प्रयत्न करत अटलिस्ट तांणी 7, 8, 10 मात्र घेवचे कडेन उणी करत रिवर्सल करन. 1 जो 2 मात्र घेवचे म्हणकेची इन्सुलीन घेतल्यांक इन्सुलीन रब्बो येता रिवर्सल केल्यार. सो ह्या पुणी तांकां बेनिफीट आसा. सो रिवर्सल डेफिनेटली आसा हेल्पफूल. आतां कशें करचें रिवर्सल म्हळ्यार मन मस्त दृढ करका म्हळ्यार डायट कंट्रोल म्हळ्यार आतां येदोळताय सांगेल न्ही ताजे पयशी व्हेरी स्ट्रिक्ट सुका. सो तांगेल वेट तांणी 5 साकून 10 kg उणी करका. मागीर फूड कंट्रोल हांव सांगलें कार्बोहायड्रेट म्हळ्यार आमगेले तांदूळ नांचणो पुरा इट कम्स अंडर कार्बोहायड्रेट्स. ते एक बेरियाट्रीक सर्जरी म्हूण आसा. त्या बेरियाट्रीक सर्जरीन तांणी कशें करताचें म्हळ्यार पोट तांणी पोटा सायज उणी करताची 1/4 ते सायज करून ताका एक बायपास करताचे. पोट सांज जावचे कुडले भूक उणी जाता मनशाक खावची उणी जाता खावची उणी जावचे कुडले डेफिनेटली शुगर हे उणी जाता.
सो तशीची फूड कंट्रोलांतूय आसा कार्बोहायड्रेट कंप्लिटली 10% कर न्हू चड प्रोटीन डायट जो चड सेफ फॅट डायट केल्यार तांकां डेफिनेटली शुगर उण जाता तांकां रिवर्स जाता सो रिवर्स साध्य तसं बट आमकां मन गट्टी करता सगळ्यांक इजी नाही ते करचें सो लास्ट मुगेल कसं म्हळ्यार पुरा जने अधिक संख्य आमगेले देश आशिल्ले देखून येदे वग्गी चेक कराचे हांव तुमकां रिस्क फॅक्टर सांगलें सो अटलिस्ट वर्साक 2 वर्साक एक फावटी शुगर चेक कराची कळ न्हू ते वग्गी कंट्रोल केल्यार कसलेय कॉम्प्लिकेशन जायना लायक हेल्दी लायफ लीड करेत थँक्यू कामत मामाका धन्यवाद डायबिटीसा बद्दल कुलंकुशान उलयल्याची त्या बद्दल आमी तांकां आभार व्यक्त करता आसाची मुखा वयल स्पीकर श्री उल्हास कामत आनी जॉब सीकर टू जॉब क्रिएटर्स म्हळ्यार काम सोदून वचचे बदलाक काम दितल जयाची म्हणचे बद्दल उलयताची दैदो न्हू हें मस्त म्हाका दिसता यंगस्टर्सांक चड हेल्प जाता तांगेले आना मनवर आयकून तांकां सांगू येता नमस्कार पुरा जन नमस्कार ಅದು ಕಾಮತ್ ಮಾಮನ डायबिटीसाचे पुरा डिटेल्स जेवणा पशी फुडें सांगेल मेतीन कितें जेवण अदें चड व्हरतलें आजी वाडटलें कितें कश्ट येतलें आयचे दीस हांगा जेन्ना पळयलें री एक दसरा अशें म्हाका दिसता मैसूरच्यो त्या मैसूर दसरांतू कोण आयला कोण गेला कोण कसं केला कोण उरलेला कोण आयकला कोण जेवला म्हणून कोणाक कसले कळना घरा वता कळटा आनी कसं उरलेला तें म्हणून त्या भितर कितली उण जाता तितली उणयता उरलेता म्हाका गणेश नायकान सांगतना तुमी मोटिवेशन करता म्हणटा हांव सांगलें तूं जेवण खाणां फ्री दी मोटिवेशन ऑटोमॅटीक जाता म्हळ्यार त्या एक आसा म्हणजे रे पूरा काही स्टार्ट्स विथ द ब्रेकफास्ट एंड्स विथ द डिनर इन बिटवीन इज वॉट वी टॉक सो मस्त उलोवचें वचना एक असं म्हळ्यार नेक्स्ट जनरेशनाक आमगेल जनरेशन आनी 10, 15, 20, 30 वर्सां सुपुरो बट नेक्स्ट जनरेशनाक काम तितलें सुलभ भायर मेळना तुमी कितलें काम सोदलें रे काम मेळना म्हळ्यार हे एक दृढ एक डिसिशन काण घेया ती क्लासान तो फर्स्ट टायल कुडल्याची बेस्ट कंपनी काम मेळटा म्हणून सूर फूड आशिल्लें आनी मुखारी मेळना आमगेले GSBन तो एज्युकेशनाक भारी आमी इम्पॉर्टन्स दिता ती ते कंटिन्यू करून वचका एज्युकेशन भारी इम्पॉर्टंट GSBन तो सरस्वती आसा लक्ष्मी आसा ते लक्ष्मी आनी सरस्वती वटू आसा म्हणजे रे बिजनस करचे भारी एक योग म्हणून हांव सांगता चेडवांक बिजनस करूंक एनकरेज करा ती चांग एक काम मेळनो चंदेक वाडी कोरनो एक घर गोरनो सेटल जा म्हळ्यार ताका 55 रिटायरमेंट जाताची आनी 40 वर्स तो कसा करता म्हणून आत्तां थिंक करका आयच्या काळांतू लायफ एक्सपेक्टन्सी आमी कसं सांगता ती इंडियांतू 70 वर्स जन आयच्या दिसांतू तांगेले ॲव्हरेज आसा GSB म्हळ्यार 85 म्हणून गाडी येता GSBन तो तुमी डायबिटीस पुरा कंट्रोल केलें म्हणजे रे 100 येता ते वतात तुमी तशी कामांतू तुमी आसले रे 55, 58, 60 रिटायर जाताची मागीर तुमी कसं करका म्हणून एक क्वेश्चन घालचे बदलाक आत्ताची चेडवान पुरा एका बिजनसा चमकल म्हणजे रे रिस्क आसा पुरा कडेन आसा बसार वताना रिस्क आसा रिक्षार वताना रिस्क आसा विमानार गेल्यार रिस्क आसा रिस्क एक आसची लायफान तो एक कॅल्क्युलेटेड रिस्क काण घेतलो म्हणजे रे मेगेल प्रकार नेक्स्ट जनरेशनान तो जेन्ना एंटरप्रिनर जाले रे काम सोदचे बदलाक काम दिव येता 10 जाणां काम दिव येता 15 जाणांक दिव येता 100 जाणां दिव येता 1000 जाणांक काम दिव येता आमगेल GSBन तो मंगलोर गणेश पीडी जावो भारत बीडी वर्क्स जावो PVS जावो आमकां दयानंद पै मावन जावो मागीर मस्त्यन बिजनसमॅन आसा ती जाल्यार आमगेल्यान तो टाटा जावो बिर्ला जावो ना म्हणजे रे इन्फोसीस जावो इन्फोसीस आमगेल जनान मस्त काम केलां इन्फोसीसान तो जाल्यार इन्फोसीसा म्हणजे एक अनेक कंपनी व्हड काणी एक रोबोसॉफ्ट एक केला मागीर आतां 314 आमगेल मोहनदास पै मामान एक व्हड एक तागेले चेडवान VC फंड पुरा मॅनेज करता आसा ती जाल्यार आमकां ते 1, 2, 5, 10 पावना आमकां 100, 200, 5000 जावका
आयच्या कालांतू इंडिया अंतू महिन्याक आमकां 10 लाख जॉब क्रिएट जावका महिन्याक 10 लाख जॉब क्रिएट जावका 10 लाख जॉब म्हळ्यार बेंगलोरांत आमकां 1 लाख जॉब क्रिएट जावका 5,000 10,000 जॉब क्रिएट जाता आसा ते डेफिसीट चड जाता आसा आतां काम मेळटा म्हणून इंजिनियरांक वचून आनी 4 वर्स काम करून करका जाल्यार तुमगेले एक एंटरप्रिनरशीप केलें म्हणजे चान्स ऑफ सक्सेस व्हेरी हाय कितें म्हळ्यार इंडियाचे नेक्स्ट 25 इयर्स 100% कन्जम्पशन इंडियान जाता इंडिया आतां नंबर 1 वर्ल्डांतू पॉप्युलेशनांतू आमगेले इकॉनॉमी $1 ट्रिलियन इकॉनॉमी कसं आसा इंडियाचो 3.6 ट्रिलियन इकॉनॉमी कसं आसा आज आमी नंबर 5 आसा ती आनी 3-4 वर्स भितर आमी नंबर 3 वता ती एक कसं एक 75 इयर्सा फुडें कसं एक बडो देश म्हूण आशिल्ले आतां 75 इयर्सा नंतर आतां आमी टॉप 3 वच्चे चान्स आसा आनी 4-5 वर्सांतू जाल्यार देश कितले रिच की तितले तुमी रिच जावका म्हूण अगत्य ना तुमी रिच जावका म्हणजे तुमी काम करका देशांतू 97% वेल्थ 3% जनाले आसता 97% वेल्थ 3% जनाले आसता आमकां ते 3% कशी वचका जावका म्हणजे तुमी एंटरप्रिनर जावका विंगड कसलेंय ऑप्शन ना कितले उगी आतां काम मेळटा की तितले उगी घराक पेडे जाता कॅम्पस रिक्रुटमेंट जाल्ला म्हणटा ती ऑफर लेटर येता आनी 1 वर्स जाता त्याला पळोवनूच 6 म्हयने 1 वर्स जाता काम मेळ्ळा अमेरिका चमकला मळ कुडल्याची आनी काय H-1B विसा मेळ्ळी काय वापस येत काय कसं करका म्हणून गोतना काय म्हणून ह्या पूर आमी पळयतना आमकां दिसता आमगेले एक GSBचे व्हड एक फंड ओपन करून आमगेले चेडवांक एक वेंचर कॅपिटलिस्ट ग्रांट दिवन सीड मनी दिवन अशी आमी प्रोग्राम करतना एंटरप्रिनरशिपाक एक चांग एक इम्पॉर्टन्स दिवन आमगेल चेडवांक एंटरप्रिनर करचेक एल्डर्सान बारे एक फ्रंट लीड काण घेवका कित्याक म्हळ्यार चेडवांक आयडिया आसता दुडू काय नडका म्हणून गोत आसतना आना लागीं तितले सपोर्ट ना म्हणजे जनरली तांकां कसं करका म्हणून कळना त्या मितेन आमगेल समाजांत मस्त्यान बिजनसमॅन आशिल्ले मितेन तांणी परत ओटू बैसून आमगेल चेडवांक ट्रेनींग जावो आमगेल चेडवांक आयडिया जावो आमगेल चेडवांक तेची बिजनस नॉलेज जावो आनी मोस्ट इम्पॉर्टंटली ट्रेनींग आनी तांकां दुड्ड इन्वेस्ट करका आयच्या दिसांतू मस्त बिजनसमॅन मस्त तांगेल कम्युनिटीक सपोर्ट करता ती GSBंतू आमगेले एंटरप्रिनरशिपाक इतली ताय डायरेक्ट सपोर्ट जायनी त्या डायरेक्ट सपोर्ट जावका म्हणून म्हगेले एक विनंती पुरा जाणांकय सिनियर सिटिजन्स आमी कोण आसा ती GSBंतू आनी मेगे सायडा तुकून कसले तुमकां सपोर्ट जावका आयडिया जावका ना म्हणजे कांपणी करूं आसा म्हणजे तुमी म्हाका येवन मीट करूं येता जेवण काणी कसले आसना थंय तुमी जेवन येवका आमी सांगची मात्र मागीर घरा वचून वापस जेवका थंय कसले फ्री आसना सो यू कॅन ऑलवेज कम अँड यू कॅन मीट अस आनी आयच्या दिसांतू तुमकां जॉब मेळचे कश्ट म्हणून एक तुमगे चेडवां सांगाती आनी रिटायरमेंट 58 आशिल्ले 60 जावचे पुरो 62 जावचे पुरो जाल्यार तुमी 100 वर्स वांचली म्हणजे त्या 40 वर्स कसं करतात म्हणून एक तुमी आन्सर आस म्हणजे तुमी कामां वचेत ना म्हणजे तुमी बिजनसाक वचका त्या मितीन दॅट इज माय रिक्वेस्ट थँक्यू व्हेरी मच थँक्यू उल्हास कामत मॅम शॉर्ट अँड स्वीट टायम भारी एक मना दवरून तांणी केलेलें आसा त्या बद्दल आमी आभार जावन आसाची आमकां अगत्यशील विशय हाजे बद्दल एक्चुअली 1 मिनट उलयल्यार पावच ना आमकां पुराय जाण अगत्य आसा जाल्यार ह्या गडबिडीन तो कितले जनाल मना गेला म्हणून म्हाका डावट एनिवे मुखारचे स्पीकर डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांणी लायफस्टायल डिसऑर्डर म्हणलेले सब्जेक्टा बद्दल एक प्रेजेंटेशन दिता आसाची ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಮಸ್ಕಾರ ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇಲ್ಲಿ ಮೋಸ್ಟ್ಲಿ ನಮಗೆ ಊಟಕ್ಕೆ ಹೋಗೋದಿದೆ ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಬೇಗ ಗಡಿಬಿಡಿ ಬಟ್ ಡಾಕ್ಟರ್ಸಿಗೆ ಕಮ್ಮಿ ಮಾತಾಡಂದರೆ ಕಷ್ಟ ಹಾಗಾಗಿ ಸರ್ ನನಗೆ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ 12 ನಿಮಿಷ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಆ 12 ನಿಮಿಷದಲ್ಲಿ ಲೈಫ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಡಿಸಾರ್ಡರ್ಸ್ ಏನು
ಹಾಗೂ ನಾವು ಲೈಫ್ ಸ್ಟೈಲ್ ಡಿಸಾರ್ಡರ್ಸ್ನಿಂದ ಹೇಗೆ ಹೊರಗೆ ಬರಬಹುದು, ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಅನ್ನೋ ಒಂದು ಭೂತ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೆ ಕಾಡ್ತಾ ಇರುತ್ತೆ. ಆ ಭೂತದಿಂದ ನಾವು ಹೇಗೆ ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ನಾನು ಒಂದು 10 ನಿಮಿಷ ಇಲ್ಲಿ ಹೇಳಲಿಕ್ಕೆ ಇಷ್ಟಪಡ್ತೀನಿ. ಸೊ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಥಿಂಗ್ಸ್ ಇವತ್ತಿಲ್ಲಿ ಡಾಕ್ಟರ್ ಕಾಮತ್ ಸರ್ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಮ್ಯಾಕ್ಸಿಮಮ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ನಾನು ಏನೇನು ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಿದ್ನೋ ಎಲ್ಲರೂ ಸರ್ ಕವರ್ ಮಾಡಿಬಿಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಡೈರೆಕ್ಟ್ಲಿ ಐ ಕಮ್ ಟು ಮೇನ್ ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ವಿಚ್ ವಿಲ್ ಸೇವ್ ಅವರ್ ಟೈಮ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಹಿ ಹ್ಯಾಸ್ ಕನ್ವರ್ಟೆಡ್ ದಟ್ ಟೇಕನ್ ದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಆಫ್ ಹೆಲ್ತ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಸರ್ ಹ್ಯಾಸ್ ಟೇಕನ್ ದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಆಫ್ ವೆಲ್ತ್. ಸೊ ನೌ ಮೈ ಜಾಬ್ ಇಸ್ ಟು ಕನೆಕ್ಟ್ ಹೆಲ್ತ್ ಆರ್ ವೆಲ್ತ್ ಆರ್ ಹೌ ಹೆಲ್ತ್ ಈಸ್ ವೆಲ್ತ್. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ಯಾವ ಥರ ಇದರ ಮಹತ್ವವನ್ನು ತಿಳ್ಕೋಬೇಕು ಅನ್ನೋದ್ರ ಬಗ್ಗೆ ಸ್ವಲ್ಪದರಲ್ಲಿ ಹೇಳೋಣ. ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಈಗ ಕೂತವರಲ್ಲಿ ನನಗೆ ಉತ್ತರ ಬೇಕು, ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಜನ ಡಿಸೀಸ್ನಿಂದ ನಾನು ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅಥವಾ ನಾನು ಡಿಸೀಸ್ ಫ್ರೀ ಲೈಫ್ ಬದುಕಬೇಕು ಅನ್ನೋರು ಇದ್ದಾರೆ? ಕೈ ಮೇಲೆ ಎತ್ತಿ ನೋಡೋಣ. ಡಿಸೀಸ್ ಫ್ರೀ ಲೈಫ್ ನನಗೆ ಬೇಕು ಅನ್ನೋರು ಕೈ ಎತ್ತಿ. ಬ್ಯೂಟಿಫುಲ್. ಒಂದ್ಸಲ ಜೋರಾಗಿ ನಮ್ಮ ಸಲುವಾಗಿ ಒಂದ್ಸಲ ಚಪ್ಪಾಳೆ ತಟ್ಟೋಣ ಜೋರಾಗಿ. Because at least we want a disease-free life. Now we need to understand how we are going to get this disease-free life. Most important, ನಾನಿಲ್ಲಿ ಕಾರ್ಡಿಯಾಕ್ ಹೆಲ್ತ್ ಯೋಚನೆಯಲ್ಲಿ ಮಾಡಬೇಕು ಅಂತಾದರೆ, ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ನಾವು ಹೊರಗೆ ಬರಬೇಕು ಅಂತಾದರೆ, ಹೃದಯ ರೋಗ ಎಷ್ಟು ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ನಮ್ಮ ದಿನನಿತ್ಯದ ಜೀವನದಲ್ಲಿ ಇದನ್ನು ಅರ್ಥ ಮಾಡ್ಕೊಳ್ಳೋಣ. ರೀಸೆಂಟ್ಲಿ ಒಂದು ಮ್ಯಾಗ್ಝಿನ್ನಲ್ಲಿ, ಒಂದು ನ್ಯೂಸ್ ಪೇಪರ್ನಲ್ಲಿ ಒಂದು ಸರ್ವೆ ರಿಪೋರ್ಟ್ ಆಗಿತ್ತು. ಪ್ರತಿ 33 ಸೆಕೆಂಡಿಗೆ ಒಬ್ಬ ಮನುಷ್ಯ ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಸಾವನ್ನಪ್ತಾನೆ ಅನ್ನುವಂತಹ ಒಂದು ವಿಷಯವನ್ನು ಅದರಲ್ಲಿ ಕೋಟ್ ಮಾಡಿದರು. ಭಾರತದಲ್ಲಿ 27% ಜನ 40 ವರ್ಷಕ್ಕಿಂತ ಕೆಳಗಡೆಯವರು ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಮೃತಪಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇವೆಲ್ಲವೂ ಘಾತಕ ಸಂಗತಿಗಳು ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕು. ಯಾಕೆ ಈ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆ ಹೇಳಬೇಕು ಅಂತಂದರೆ ಹೆದರಿಸ್ಬೇಕು ಅಂತಲ್ಲ. ಕಾರಣ ಏನಂದರೆ, ನಾವು ಕೊರೋನಾದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರೂ ನೋಡಿದ್ವಿ. ಕೊರೋನಾದಲ್ಲಿ ಏನು ಮಾಡಿದ್ವಿ ನಾವು? ಎಲ್ಲರೂ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ವೋ ಇಲ್ವೋ? ನಮಗೆ ಎಲ್ಲರೂ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಇದ್ವೋ ಇಲ್ವೋ? ಎಲ್ಲರೂ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ವಿ ನಾವು. ಯಾಕೆ? ವಿ ವಾಂಟ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಫ್ರಾಮ್ ದ ಡಿಸೀಸ್. ಹೌದಾ? ಹಾಗಾದರೆ ಯಾಕೆ ಮನೆಯಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ವಿ? ಯಾಕೆ ನಾವು ವ್ಯಾಕ್ಸಿನ್ ತಗೊಂಡ್ವಿ? ಯಾಕಂದರೆ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣೆದುರಿಗೆ ಅಂಕಿಅಂಶಗಳು ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಟಿ ವಿಯಲ್ಲಿ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು. ಇಷ್ಟು ಜನ ಕೊರೋನಾ ಆಯಿತು, ಇಷ್ಟು ಜನ ಸತ್ರು, ಈ ಥರದ ನಂಬರ್ಸ್ ನಮ್ಮ ಕಣ್ಣಿಗೆ ಬರ್ತಾ ಇತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ಆ ಒಂದು ಭಯ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿತ್ತು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಇವತ್ತು ಹೃದಯ ರೋಗದ ನಂಬರ್ಸ್ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಕೊರೋನಾದ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 2 ಪಟ್ಟು 4 ಪಟ್ಟಷ್ಟು ಹೃದಯ ರೋಗದಿಂದ ಜನ ಮೃತ್ಯುಮುಖರಾಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಬಟ್ ವಿ ಆರ್ ನಾಟ್ ಅವೇರ್. ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಯಾವಾಗ ಎಚ್ಚೆತ್ತುಕೋತೀವಿ? ಯಾವಾಗ ಹಾರ್ಟ್ ಹಿಡ್ಕೊಂಡು ಕೆಳಗಡೆ ಬಿದ್ದ ನಂತರನೇ ಡಾಕ್ಟರು, ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ಲು ನಮಗೆ ನೆನಪಾಗುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ದ ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಹಾರ್ಟ್. ವಿ ನೀಡ್ ಟು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಅವರ್ ಸೆಲ್ಫ್ ಫ್ರಾಮ್ ದ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಹೇಗೆ ಮತ್ತು ಯಾಕೆ? ಯಾಕೆ ಅಂದರೆ, ನಾವು ಇವತ್ತು ಭಾರತವನ್ನು ಏನು ಮಾಡಿದ್ದೀವಿ? ಹೃದಯ ರೋಗದ ರಾಜಧಾನಿಯನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಸರ್ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಬಗ್ಗೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ರು. 2010ರಲ್ಲಿ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಜಗತ್ತಿನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಡಯಾಬಿಟಿಕ್ ಪೇಷಂಟ್ಸ್ 2015ರಲ್ಲಿ ಭಾರತದಲ್ಲಿ ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ WHO ಹೇಳಿತ್ತು. ಅದನ್ನು ನಾವೇನು ಮಾಡಿದ್ವಿ? 2015ರಲ್ಲಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ. ಸೊ ಅದೇ ರೀತಿ 2015ರಲ್ಲಿ 2020ರಲ್ಲಿ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಹೃದಯ ರೋಗಿಗಳು ಇರ್ತಾರೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಇವತ್ತು ಅದು ಪ್ರೂವ್ ಆಗಿದೆ. ಜಗತ್ತಿನ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚು ಹೃದಯ ರೋಗಿಗಳು ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ? ಭಾರತದಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವೇನು ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ? ನಾವು ನಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ. ಇವತ್ತು ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ ಇದೊಂದು ಸಂಸ್ಥೆ ಕಳೆದ 17 ವರ್ಷಗಳಿಂದ 15 ಲಕ್ಷಕ್ಕೂ ಹೆಚ್ಚು ರೋಗಿಗಳನ್ನು ರೋಗದಿಂದ ಹೊರಗೆ ತರುವಂಥ ಕೆಲಸವನ್ನು ಮಾಡಿದೆ. ಡಿಸೀಸ್ ರಿವರ್ಸಲ್ ಮಾಡಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಅದು ಹೃದಯ ರೋಗ ಇರಬಹುದು, ಹೃದಯಕ್ಕೆ ಆದಂಥ ಬ್ಲಾಕೇಜಸ್ ಇರಬಹುದು. ಸರ್ ಆಗಲೇ ಹಾರ್ಟ್ ಫೇಲ್ಯೂರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಕ್ರಾನಿಕ್ ಹಾರ್ಟ್ ಫೇಲ್ಯೂರ್ನಲ್ಲಿ ಇರುವಂಥ ಜನರು ಇರ್ಬೋದು. ಎಷ್ಟೋ ಈ ಥರದ ಕಾಂಪ್ಲಿಕೇಟೆಡ್ ಕೇಸ್ ಇವತ್ತು ಆಯುರ್ವೇದದ ಚಿಕಿತ್ಸಾ ಸಹಾಯದಿಂದ ಇವತ್ತು ಅವರನ್ನು ರೋಗದಿಂದ ಹೊರಗೆ ತರುವಂತಹ ಕೆಲಸ ಇವತ್ತು ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ.
ಹಾಗಾಗಿ ಈ ರೋಗ ಮುಕ್ತ ಜೀವನ ನಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಬೇಕು ಅಂತ ಆದರೆ ಕೆಲವೊಂದು ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡಬೇಕು. ಓಕೆ, ಅದಕ್ಕಾಗಿ ಆಯುರ್ವೇದದಲ್ಲಿರ್ಬೋದು ಅಥವಾ ಮಾಧವ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿರ್ಬೋದು, ಮಾಧವ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ಪಂಚಸೂತ್ರಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಪಂಚಸೂತ್ರಗಳು ಅಂದರೆ 5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ 5 ಮ್ಯಾಜಿಕಲ್ ಸ್ಟೆಪ್ಸ್, ಇದನ್ನೇನಾದರೂ ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವು ಡಿಸೀಸ್ ಆಗದೇ ಇರುವಂಗೆ ನೋಡ್ಕೋಬಹುದು, ಅಥವಾ ಆದವರು ಡಿಸೀಸಿಂದ ಹೊರಗೆ ಬರೋದು ಸುಲಭ ಆಗಬಹುದು. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಮೊದಲನೇ ಸ್ಟೆಪ್ ಏನಪ್ಪ ಅಂದರೆ, ಮೊದಲನೇ ಸ್ಟೆಪ್ಪು ಇವತ್ತು ಮಾಧವ ಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತಾ ಇರೋದು ಪಂಚಕರ್ಮ ಶುದ್ಧೀಕರಣ ಚಿಕಿತ್ಸೆ, ಸಂಪೂರ್ಣ ಶುದ್ಧೀಕರಣ ಚಿಕಿತ್ಸೆ. ನಮ್ಮ ಶರೀರದಲ್ಲಿರುವಂತಹ ಟಾಕ್ಸಿಕ್ ಮಟೀರಿಯಲ್ಸನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಹೊರಗೆ ಹಾಕಿದರೆ, ಶೋಧನಾ ಪ್ರಕ್ರಿಯೆಯನ್ನೇನಾದರೂ ನಾವು ಮಾಡಿದರೆ ನಮ್ಮ ಶರೀರ ಶುದ್ಧವಾಗಿರುತ್ತೆ. ಅನೇಕ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಇದರಿಂದ ಏನು ಹೆಲ್ಪ್ ಆಗುತ್ತೆ, ನಮ್ಮ ಶರೀರದಲ್ಲಿ ಎಕ್ಸ್ಟ್ರಾ ಏನು ಅಕ್ಯುಮುಲೇಟ್ ಫ್ಯಾಟ್ ಇದೆ, ವಿಚ್ ಈಸ್ ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಡಯಾಬಿಟೀಸ್, ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಹೈಪರ್ ಟೆನ್ಷನ್, ಒನ್ ಆಫ್ ದ ಕಾಸ್ ಫಾರ್ ದ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ. ಅದನ್ನು ನಾವು ಕಡಿಮೆ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಎರಡನೇ ಮಹತ್ವದ ಸಂಗತಿ ಏನಂದರೆ, ಆಗಲೇ ಸರ್ ಹೇಳಿದರು ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಅಂತ ನಾವು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಇವತ್ತು ನಾವು ಹೇಳ್ತೀವಿ, ಬಟ್ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಇವತ್ತು ಮಾಧವ್ ಬಾಗ್ ಕಂಪ್ಲೀಟ್ಲಿ ಹ್ಯಾಂಡ್ ಹೋಲ್ಡ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ. ಅಂದರೆ ಏನು ಅಂದರೆ, ಕಂಪ್ಲೀಟ್ ರೆಡಿಮೇಡ್ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ನಿಮಗೆ ಪ್ರೊವೈಡ್ ಮಾಡುತ್ತೆ. ಕೇವಲ 3 months 90 days ನಾವೇನಾದರೂ ಪಂಚಕರ್ಮದ ಜೊತೆಗೆ ಆ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ಡಿಸೀಸ್ನಿಂದ ಸಂಪೂರ್ಣವಾಗಿ ಹೊರಗೆ ಬರುವಂತಹ ಚಾನ್ಸಸ್ ಅತಿ ಹೆಚ್ಚಾಗಿದೆ. ಅದು ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಇರ್ಬೋದು, ಹೈಪರ್ ಟೆನ್ಷನ್ ಇರ್ಬೋದು, ಅಥವಾ ಹೃದಯ ರೋಗ ಇರ್ಬೋದು, ಥೈರಾಯ್ಡ್ ಇರ್ಬೋದು. ಸೊ ಈ ರೋಗಗಳಿಂದ ಸ್ಟೆಪ್ ನಂಬರ್ 2 ಇಸ್ ಅ ಡೈಟ್. ಸ್ಟೆಪ್ ನಂಬರ್ 3 ಸರ್ ಹೇಳಿದರು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್. ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸನ್ನು ನಮಗೆ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತು, ಈ ಫ್ಯಾಕ್ಟ್ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಇವತ್ತು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡೋದ್ರಿಂದ ನಾವೇನಿರ್ತೀವಿ, ಹೆಲ್ದಿ ಇರ್ತೀವಿ ಅನ್ನೋದು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ನನಗೊಂದು ಮಾತು ಹೇಳಿ, ಡೈಲಿ ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಎಷ್ಟು ಜನ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ? ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ ಏನೋ ಎಷ್ಟು ಜನ ನೋಡಿ. ಅಂದರೆ ಇಲ್ಲಿ ನನಗನ್ಸು ಮಟ್ಟಿಗೆ ಒಂದು 500 ಜನ ಇರಬೇಕು, 50 ಜನ ಕೈ ಮೇಲೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಹೌದಾ? ಅಂದರೆ ಉಳಿದ 450 ಜನ ಆಳನ್ನಿಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ? ಮನೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೆ ಯಾವ ಥರ ನಾವು ಸರ್ವೆಂಟ್ಸ್ ಇಡ್ತೀವಿ, ಆ ಥರ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಮಾಡಲಿಕ್ಕೂ ಸರ್ವೆಂಟ್ಸನ್ನು ಇಟ್ಟಿದ್ದೀರಾ? ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಯಾರು ಮಾಡಬೇಕು? ಯಾರ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು? ಡಾಕ್ಟರ್ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕಲ್ಲ. ಪಾಪ ಡಾಕ್ಟರ್ ಹೇಳಿದ್ರಿ ಈಗ ಮಾಡಿ ಅಂತ, ಅವ್ರ ಸಲುವಾಗಿ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು. ಇಟ್ ಈಸ್ ನಾಟ್ ದ ರೈಟ್ ವೇ. ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು ಯಾರ ಸಲುವಾಗಿ? ನಮ್ಮ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು, ನಮ್ಮ ಶರೀರದ ಸಲುವಾಗಿ ಮಾಡಬೇಕು. ಹೇಗೆ ಮಾಡೋದು? ಈಗ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಅಂತೇಳಿ. ಒಂದು ಸಿಂಪಲ್ ವೇ ನಿಮಗೆ ಹೇಳ, ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ ಎಲ್ಲರೂ? ನಾಳೆಯಿಂದ ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ 30 ನಿಮಿಷ ಬ್ರಿಸ್ಕ್ ವಾಕ್ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಖಾಲಿ ಹೊಟ್ಟೆಯಿಂದ ಮಾಡಿದರೆ ಎಷ್ಟೋ ನಮ್ಮ ಶರೀರಕ್ಕೆ ಲಾಭವಾಗುತ್ತೆ. ಕ್ಲಿಯರಾ? ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? 30 ನಿಮಿಷ ಬ್ರಿಸ್ಕ್ ವಾಕ್, ಅದು ಜೊತೆಗೆ ಒಂದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸ್ಟ್ರೆಚಿಂಗ್ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸಸ್ ನಾವು ಮಾಡಿದರೆ, ಅದ್ರ ಜೊತೆಗೆ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಿದ್ದಂಥ ಚಿಕ್ಕ ಪುಟ್ಟ ಯೋಗಾಸನಗಳನ್ನು ಮಾಡಿದರೆ ಇದು ನಿಮಗೆ ಸಹಾಯ ಮಾಡುತ್ತೆ. 1 ತಿಂಗಳು ವಿದೌಟ್ ಫೇಲ್ ಮಾಡಿ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಶರೀರ ಎಷ್ಟು ಲೈಟ್ ಆಗಿ, ಎಷ್ಟು ಚೆನ್ನಾಗಿ ಚೇಂಜ್ ನಿಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ. ಯು ವಿಲ್ ಫೀಲ್ ದಟ್ ಚೇಂಜ್. ಇದನ್ನು ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ವೆರಿ ಗುಡ್. 3ನೇ ಸಂಗತಿ ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್. ಮೊದಲನೇದ್ದು ಪಂಚಕರ್ಮ, 2ನೇದ್ದು ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಫಾಲೋ ಮಾಡಬೇಕು, 3ನೇದ್ದು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್, 4ನೇದ್ದು ಪ್ರಾಪರ್ ಮಾನಿಟ್ರಿಂಗ್ ಆಗಬೇಕು. ನಮ್ಮ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸ್ ಇವತ್ತು ಎಲ್ಲರಿಗೂ ನಿಮ್ಮ ಅಕೌಂಟ್ನಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡು ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ ನಿಮಗೆ? ಎಲ್ಲರಿಗೂ ಗೊತ್ತಿದೆ ಅಕೌಂಟ್ನಲ್ಲಿ ದುಡ್ಡು ಎಷ್ಟಿದೆ ಅಂತ. ಬಟ್ ನಿಮ್ಮ ಹೊಟ್ಟೆ ಸುತ್ತಳತೆ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ BP ಈಗ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ ಶುಗರಿಗೆ ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ನಿಮ್ಮ BMI ಎಷ್ಟಿದೆ ಗೊತ್ತಿದೆನಾ? ಇವತ್ತು ಯಾವ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸು ನಮಗೇನೋ ಇವತ್ತು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಪ್ಯಾರಾಮೀಟರ್ಸ್ ನಮಗೆ ಗೊತ್ತಾಗಬೇಕು, ಮಾನಿಟರಿಂಗ್ ಕನ್ಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ಲಿ ಆಗಬೇಕು. ಹಾಗಾಗಿ 4th ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ಕನ್ಸಿಸ್ಟೆಂಟ್ ಮಾನಿಟರಿಂಗ್. 5th ಪಾಯಿಂಟ್ ಈಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಮ್ಯಾನೇಜ್ಮೆಂಟ್. ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಜನ, ಇಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಈಗ ಗದ್ದಲ ಇದೆ, ಎಷ್ಟೋ ಜನ ಅಲ್ಲೆಲ್ಲೇ ಮಾತಾಡ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೋಗ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ಇಷ್ಟೆಲ್ಲರಿಗೂ ಇದ್ದಾಗೂ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಇದೆನೋ ಇಲ್ವೋ ಎಲ್ಲರಿಗಿಲ್ಲಿ?
ಬಟ್ ಆದರೂ ಕೂಡ ನಾವು ಇದನ್ನು ಮ್ಯಾನೇಜ್ ಯಾವ ಥರ ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದನ್ನು ನಾವು ಕಲಿಬೇಕು. ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ನಾವೇನಾದರೂ 10 ನಿಮಿಷ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ವೆರಿ ಗುಡ್. ಯಾರೋ ಹೇಳಿದರು ಧ್ಯಾನ, ಮೆಡಿಟೇಷನ್, ಸಮಾಧಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದರು. ಸಮಾಧಿ ಅಂತೂ ಆಗಲ್ಲ. ಅಟ್ಲೀಸ್ಟ್ ಮೆಡಿಟೇಷನ್ ಮತ್ತು ಧ್ಯಾನ ನಾವು ಮಾಡಬೇಕು, ಎರಡು ಒಂದೇ, ಹೌದಾ? ಬಟ್ ಇಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೋ ಜನರಿಗೆ ಧ್ಯಾನ ಮಾಡೋದಂದ್ರೆ ಏನು ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ. ಹೇಗೆ ಮಾಡೋದು ಧ್ಯಾನ? ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಜಪ ಮಾಡಬೇಕು, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಕೊಂಡು ಕೂತ್ಕೋಬೇಕು, ಕೆಲವೊಬ್ರು ಹೇಳ್ತಾರೆ ಓಂಕಾರ ಮಾಡಬೇಕು. ಬಟ್ ಟು ಮೇಕ್ ಇಟ್ ಮೋಸ್ಟ್ ಸಿಂಪ್ಲೆಸ್ಟ್ ವೇ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಅಂದರೆ, ಒಂದು ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಜಾಗದಲ್ಲಿ ನಿಮಗೆ ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಪೊಸಿಷನ್ನಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡಿ. ಆಮೇಲೆ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಬೇಕು. ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಡೂ ನಥಿಂಗ್. ಒಂದು ಕಂಫರ್ಟೇಬಲ್ ಸ್ಥಾನದಲ್ಲಿ ಕೂತ್ಕೊಂಡು ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಏನೂ ಮಾಡಬೇಡಿ. ಎಷ್ಟು ನಿಮಿಷ? 10 ನಿಮಿಷ. ಕೇವಲ 10 ನಿಮಿಷ ಇಷ್ಟೇ ಮಾಡೋದು. ಏನೂ ಮಾಡಬೇಕಾದಂಥ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಇಲ್ಲ. ಆವಾಗ ನಿಮಗೇನು ಅನಿಸ್ತದೆ? ಸರ್ ತಲೆಯಲ್ಲಿ ವಿಚಾರಗಳು ಬರ್ತದೆ, ಏನು ಮಾಡಬೇಕು? ಲೀವ್ ಇಟ್. ಡೋಂಟ್ ಥಿಂಕ್, ಡೋಂಟ್ ಡೂ ನಥಿಂಗ್. ಏನೂ ಮಾಡಬೇಡಿ. ಬಂದರೆ ಬರಲಿ, ಹೋದರೆ ಹೋಗಲಿ. 10 ನಿಮಿಷ ಕಣ್ಣು ಮುಚ್ಚಿ ಕೂತ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಇಸ್ ದ ಟಾರ್ಗೆಟ್. ಅಷ್ಟು ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಮಾಡಿ ನೋಡಿ, ನಿಮ್ಮ ಡಿಸಿಷನ್ ಮೇಕಿಂಗ್ ಎಷ್ಟು ಇಂಪ್ರೂವ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ. ನಿಮ್ಮ ಡಿಸಿಷನ್ ಮೇಕಿಂಗ್ ಇಂಪ್ರೂವ್ ಆದರೆ ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಲೆವೆಲ್ ಕಡಿಮೆ ಆಗುತ್ತೆ, ಹ್ಯಾಪಿ ಹಾರ್ಮೋನ್ಸ್ ಹೆಚ್ಚು ರಿಲೀಸ್ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ, ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಹಾರ್ಮೋನ್ಸ್ ಕಡಿಮೆ ಆಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಆಗುತ್ತೆ. ಇದನ್ನು ನಾವೇನಾದರೂ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬೋದು? ಸ್ಟ್ರೆಸ್ಸನ್ನು ಕಮ್ಮಿ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಸ್ಟ್ರೆಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಆದರೆ ಡಿಸೀಸ್ ನಮಗೆ ಕಮ್ಮಿ ಆಗುತ್ತೆ. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಈ 5 ಸೂತ್ರಗಳನ್ನು ನಾವು ಫಾಲೋ ಮಾಡ್ಬೋದಾ? ಎಸ್ ಆರ್ ನೋ? ವೆರಿ ಗುಡ್. ಸೊ ಹಾಗೆ ಮೊದಲನೇದೇನು? ಪಂಚಕರ್ಮ, ಶೋಧನ ಚಿಕಿತ್ಸೆ, ನಮ್ಮ ಶರೀರದ ಶೋಧನೆ ಆಗಬೇಕು. ಎರಡನೇದ್ದು ಡೈಟ್. ಈಗ ಮಾಧವಬಾಗ್ನಲ್ಲಿ ಈಗ ನಾನು ನಿಮಗೆ ಹೇಳಿದೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಒಂದೇ ರೊಟ್ಟಿ ತಿನ್ನಿ. ನಾನೊಂದು ಪೇಷಂಟ್ಗೆ ಹೇಳಿದ್ದೆ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ 1 ಚಪಾತಿ ತಿನ್ನಬೇಕಪ್ಪ, ನಿನಗೆ ಶುಗರ್ ಕಮ್ಮಿ ಆಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿದೆ. ಆ ಪೇಷಂಟು 15 ದಿನ ಬಂದ ಮೇಲೆ ಶುಗರ್ ಚೆಕ್ ಮಾಡಿದಾಗ ಅವ್ನ ಶುಗರ್ ಅಷ್ಟೇ ಇತ್ತು, ಕಮ್ಮಿನೇ ಆಗಿದ್ದಿಲ್ಲ. ನಾನು ಕೇಳಿದೆ ಯಾಕೆ ಕಮ್ಮಿ ಆಗಿಲ್ಲಪ್ಪ? ನಾನು ಒಂದೇ ಚಪಾತಿ ತಿಂತಾ ಇದೆಯಾ ಕೇಳಿದ್ರೆ, ಹೌದು ಸರ್ ಒಂದೇ ಚಪಾತಿ ತಿಂತಾ ಇದ್ದೀನಿ ಅಂದ. ಮನೆಗೆ ಹೋಗಿ ನೋಡಿದ್ರೆ ಅವ್ನು 2 ಬೌಲ್ಸನ್ನು 2 ಬಾಲ್ಸ್ ಅದು ಉಳ್ಳಿ ಇರ್ತದಲ್ಲ ಅದನ್ನು ಸೇರ್ಕೊಂಡು 1 ಚಪಾತಿ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದ. ಸೊ ಹಿ ವಾಸ್ ಇಂಟೆಲಿಜೆಂಟ್. ಓಕೆ, ಹಾಗಾಗಿ ಇವತ್ತು ಮಾತ್ರವಾಗಿ ಯಾಕೆ ಸಿಂಪಲ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೆ ನಿಮಗಂದ್ರೆ, ರೆಡಿಮೇಡ್ ಕಿಟ್. ಇವತ್ತು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಬ್ರೇಕ್ಫಾಸ್ಟ್ ಏನು ಮಾಡಬೇಕು ಅನ್ನೋದು ರೆಡಿ ತೆಗೆದು ಹಾಕಿ ರೆಡಿ ಮಾಡಿ ತಿಂದ್ಬಿಟ್ರೆ ಮುಗಿದೋಯ್ತು. 800 ಕ್ಯಾಲರೀಸ್. ಸರ್ ಭಾಳ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಕೆಲವೊಂದು ವಿಷಯಗಳನ್ನ ಟಚ್ ಮಾಡಿದ್ರು. ಸೈಂಟಿಫಿಕ್ ವರ್ಡ್ಸ್ ಇತ್ತದು. ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್, ಪೋರ್ಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಡೈಟ್ ಆ್ಯಂಡ್ ಯುವರ್ ಕ್ಯಾಲರಿ ಬ್ಯಾಲೆನ್ಸ್ಡ್ ಡೈಟ್. ನಿಮ್ಮ ಕ್ಯಾಲರಿಯನ್ನು ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡಬೇಕು, ನಿಮ್ಮ ಪೋರ್ಷನ್ ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಆಗಬೇಕು, ದಿನದಲ್ಲಿ ಚಿಕ್ಕ ಚಿಕ್ಕ ಮೀಲ್ಸನ್ನು ನಾವು ತಗೋಬೇಕಂತ ಹೇಳಿದ್ರು. ಇದೇ ಥರ ಆ ಡೈಟ್ ಕಿಟ್ಟನ್ನು ಡಿಫೈನ್ ಮಾಡಲಾಗಿದೆ. ಹಾಗಾಗಿ 3ನೇದು ಎಕ್ಸರ್ಸೈಸ್ ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಮಾಡ್ತೀರಾ? ಇವತ್ತು ಪ್ರಾಮಿಸ್ ಮಾಡಿದ್ರ ಎಲ್ಲರೂ? ನೀವೇನಾದರೂ ಈ 5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ಪ್ರತಿನಿತ್ಯ ಮಾಡಿದರೆ ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್. ಅಥವಾ ಈ ಥರದ ರಿಸ್ಕ್ ಫ್ಯಾಕ್ಟರ್ಸ್ ಏನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು, ಅದು ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ಇರ್ಬೋದು, BP ಇರ್ಬೋದು, ಥೈರಾಯ್ಡ್, ಬ್ಲಾಕೇಜ್, ಕೊಲೆಸ್ಟ್ರಾಲ್, ಈ ಎಲ್ಲ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾವೇನು ಮಾಡ್ಬೋದು? ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಬೋದು. ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ಆಲ್ ನೋ ದ್ಯಾಟ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಬೆಟರ್ ದ್ಯಾನ್ ಕ್ಯೂರ್. ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆನ್ಸಿವ್, ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಹೆಡೇಕ್, ಕ್ಯೂರ್ ಈಸ್ ಸ್ಟ್ರೆಸ್ಫುಲ್, ಬಟ್ ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಈಸಿ, ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಅಫೋರ್ಡೆಬಲ್, ಪ್ರಿವೆನ್ಷನ್ ಈಸ್ ಹ್ಯಾಪಿ ಲೈಫ್. ಹಾಗಾಗಿ ನಾವು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಎಷ್ಟು ಮಾಡ್ತೀವೋ ಅಷ್ಟು ಡಾಕ್ಟರ್ ಮುಖ ನೋಡೋ ಅವಶ್ಯಕತೆ ಬೀಳೋದಿಲ್ಲ. ಅಂದರೆ ಇವತ್ತು ನಾನು ಹಾರ್ಟ್ ಡಿಸೀಸ್ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ, ಡಯಾಬಿಟೀಸ್ ರಿವರ್ಸ್ ಆಗ್ತದೆ, BP ಕಂಟ್ರೋಲ್ ಮಾಡ್ಬೋದು, ಇವೆಲ್ಲ ಡಿಸೀಸ್ ಟ್ರೀಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಬಟ್ ಆದರೂ ಇವತ್ತು ನಾನೇನು ಹೇಳ್ತೀನಿ ನಿಮಗೆ, ಡಾಕ್ಟರ್ ಮುಖ ನೋಡಬಾರ್ದು ಅಂತಿದ್ರೆ ಈ 5 ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ಏನು ಮಾಡಿ? ಫಾಲೋ ಮಾಡಿ. ಈ ಫಾಲೋ ಮಾಡಿದರೆ ನಾವು ಡೆಫಿನೆಟ್ಲಿ ಈ ರೋಗದಿಂದ ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಮುಕ್ತರನ್ನಾಗಿ ಮಾಡಬಹುದು, ನಮ್ಮನ್ನು ನಾವು ಪ್ರಿವೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು. ಸೊ ಹಾಗಾಗಿ ಐ ವುಡ್ ಲೈಕ್ ಟು ಥ್ಯಾಂಕ್ ಆಲ್ ದ ಆಡಿಯನ್ಸ್ ಹಿಯರ್ ಹೂ ಆರ್ ಲಿಸ್ನಿಂಗ್ ವೆರಿ ಕೇರ್ಫುಲಿ. ಹಾಗಾಗಿ ಈ ಸಂಗತಿಗಳನ್ನು ನಾನು ಕನ್ಸಿಡರ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಯು ಆರ್ ಆಲ್ ಪ್ರಾಮಿಸಿಂಗ್ ಮೀ, ರೈಟ್ ಆರ್ ರಾಂಗ್? ಯು ಆಲ್ ಆರ್ ಪ್ರಾಮಿಸಿಂಗ್ ಮೀ ಟು ಫಾಲೋ ದೀಸ್ 5 steps. ಸೊ ಬಿಗ್ ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಟು ಎವ್ರಿಬಡಿ. Hari Om. Thank you. Thank you, Doctor, for your kind words and very forceful
and useful words. I think we will all follow what he has said. Thank you. For our own sake, in fact. आता मुखावयले स्पीकर श्रीमती कला कुडवा हांनी माय लायफ हॅक्स म्हळ्यार आता गेले ते निमगेले हॅकर्स म्हणून आमकां गोत्ता आसा हॅक्स म्हणून कसं नाही म्हणून हॅकर म्हळ्यार वायट रितीर कोणाल कंप्युटर डेटा चोरी करचे कोणाल बँकात दुड्डो आमगेले अकाउंटात ट्रान्सफर कर असल हॅकर्स म्हणटात हे द टूल्स दॅट वील बी यूज्ड फॉर लिविंग ए बेटर लायफ ताजे बद्दल आमकां आतां मनवरीक कोण दिवका म्हणून कला कुडमायेक निमगीत आसा. सगळ्यांकय नमस्कार. आज कोंकणी उत्सव आशिल्ले निमित्त हांव जळतितल आमची गेल्यान उलोवचा प्रयत्न करता. चिके चड उण जाल्यार दयवीत म्हाका क्षम कराची. एक 8 म्हयने फुडें हांव एक म्हगेलें बूक रिलीज केलेलें माय लायफ हॅक्स. हांगासर आय कॅन जस्ट माय लायफ हॅक्स. हांतू हांव सुमार टॉपिक्स युवा पिढी बेनिफीट जावं तशी टॉपिक्स बरयला. अपस्किलिंग, सेटिंग बाउंड्रीज, रिग्रेट्स, ब्लॅक बॉक्स असल पुराय तांकां उपयोग जावं तशी तांकां मात्र न्हय तांगेले आवज बापूसुकय उपयोग जावं तशी टॉपिक्स बरयला. असल कसं जाता म्हळ्यार घरकड हाजे विशय उलयनाची आनी स्कुलां शिकयनाची म्हूण आमगे चेडूवांक सही गायडन्स मेळना. तांकां मार्गदर्शन जावं तशी हांव आलोचन कोर न्हू तसल पुराय टॉपिक्स बरयला. मेगेल फॅमिली माय एक्सपिरियन्सीस माय लर्निंग्स ते पुराय इंटिग्रेट कोर न्हू 3 विशय बरयला. रिलेशनशिप्स, हेल्थ एंड फायनान्स हे तिनी इंटरकनेक्ट कोर न्हू. What is important in life to lead a wholesome and meaningful life. That is my book, My Life Hacks. Okay, now my book is available on Amazon worldwide, on Kindle and on Flipkart. I do hope the youngsters and the parents benefit from it. Today my topic is relationships and money. हांव कसं पळयलां म्हळ्यार दुडवा निमित्त रिलेशनशिप्स मस्त स्ट्रेन जाताची. दुड्डू एक मूल कारण जाता रिलेशनशिप्स ब्रेक जावच्याक. म्हूण हांव 3 एग्जाम्पल्स दिवं न्हू इन अ स्टोरी फॉर्मॅट. आय विल गिव 3 एग्जाम्पल्स टू ड्रायव्ह होम द पॉयंट हाव with our own actions we bring on suffering on ourselves. First example, Bam Mono mast kharchit ashilo. He was a spendthrift. He wanted the latest gadgets, the branded clothes, and eating out. Now his lifestyle did not match his income. आता कसं जात मला क्रेडिट कार्ड कंपनीज मस्त क्रेडिट कार्ड्स दिताची. सो हागेला 3-4 क्रेडिट कार्ड्स आशिल्लींची. हाणें सराक ते क्रेडिट कार्ड्स यूज करच्या सूर केले. when it came to paying तान एक क्रेडिट कार्ड दिवचे मागीर आनी एक स्किप करचे तशी हगूर he started getting into a debt trap. Now once he got into a debt trap, it's very difficult to come out of it. So first तान तागेल फ्रेंड्सा लागीं बोरो करूं सूर केले. मागीर तागेल भाव भयण्या लागीं बोरो करूं सूर केले. Finally तागेल आवस बापसू लागीं बोरो करूं म्हणटना I was putting the parents in a tight spot, which is the parents were hassled. अयो वो जोडता चल्लो कशी आमकां दुड्डू निमगीत म्हणून. So मागीर कसं म्हळ्यार these are all live examples which have happened in front of us. कसं जालें मागीर तागेल बायले कसनी सांगनी. She did not know that he was in a debt trap. So finally, how did she come to know? When the recovery agent started coming home. Tani, all times of the day they used to come, bang the door. She started fearing for her life, for her children. So magi tintigal bam nakan front kele. To amnal vai, I have gotten into a debt trap. So is it right for tugel soup polo chani tugel bail
बायले का हाऊस बापसून कष्ट घालचे सो वेन यू आर नेक डीप इन ट्रबल मागीर तूं हेल्प निमगेल्यार कांय प्रयोजन ना सो वी हैव टू बी केअरफुल बिफोर टेकिंग लोन क्रेडिट कार्ड लोन्स luckily ही बायल बुदांत आशिल्ले निमित्त she helped him by removing her savings by selling her jewelry and somehow got him out of the debt trap but we have to be careful not to get into that situation. I take second example. Hantu Baila was very independent. She had a good career, she was earning well, but yet she got into a sticky situation. Kash Malari, she was expecting her second child and one fine day the husband, because he couldn't get along with his boss, he comes home and he says, I have resigned from my job. Tik ek shaal uddama tar ghalavari zale. So she literally plead kel tintikel bamna moto please to this is not the time, you cannot take a drastic decision like this, you have to be careful, we are expecting our second child. Mara to manalo na ani ma kaam karo zaina. She said take up another job malari to icon. He wanted to become an entrepreneur and start on his own. Fine, but you do not become an entrepreneur just to run away from your boss or just to without planning you cannot think of becoming an entrepreneur. So Hantu Kasaz Almari finally she had to take a loan in her name to make him start a business. Now when she took the loan in her name, she did not realize the implications. In good faith to help her husband, she took a loan. But slowly and steadily, the EMI came on her head. She had not only to run the house, she had to foot the EMI plus manage the children's fees. So Hantu Kasazat Malari, is it right for him without planning to jump into, to put her in difficulty? At 10 varas zale ye situation are, she has been running the house from the last 10 years and there is no respite. He is still not doing well in his profession. So अस्सल परिस्थिती आम्ही आलोचन कोरनो दुसऱ्या खातीर लोन घेवका. At Narayan Murthy बायल Sudha Murthy, when she wanted to help her husband, she took money from her savings, but she did not take a loan. So दुसऱ्या खातीर लोन घेताना आम्ही शिरकत आमोनो त्या एक मस्त आम्ही एक मन आदोर का. This is the second example. Okay, now the third story that I want to tell, Hantu Aus Bapusu, they were in their village leading a content, happy life. Bapus Dr. Ashilo, and he had a clinic. He was going morning and evening to the clinic. He was very happy, content. Wife was busy with her life, Tigelpurai, social activities ani. Kasazal Malari, Put Takam Delhi Mele, Mon Put Delhi Chamkolo. At paying guests or Delhi Rabluto. Magiri ಸ್ವಲ್ಪ ಕಾಲಾನಂತರ ಔಸ್ ಬಾಪ್ಸುನ್ सांगले आणि तू हगूर वालडी कोर का म्हूण आता पूत म्हणालो जायत हांव वालडी करता बट फर्स्ट म्हाका घर घेव का म्हूण आतां तागेल सॅलरी घर घेवच भारी कश्ट सो तान ಔಸ್ बापू सांगले घर घेवचे दोळटा हांव वालडी करना तांणी कसं सांगलें मलारी जायत कशी आमी एक 2-3 वर्सान कशी आमी वायंड अप कोर का गांवांत म्हूण आमी आत्तां वायंड अप करताची सो ही सोल्ड हिज क्लिनिक हिज हाऊस and his equipments and all that, mobilize the money to give it to their son without realizing that they are going to invite trouble on themselves. Mun kasaz al malari tan puttana tagel namar ghar घेतले दुड्डू बापसूल आशिल्ले बट पुत्तान तगेल नामार घर घेतले मागीर ताक वालडीक जाल्ले हांणी भारी they were in a catch-22 situation because they did not have funds. हांग बायलेन भितर येतना तांकां they were not treated with respect म्हूण तांकां भायर सोन वचूंक जाल्यारी they had no choice. So आमगेल हात घट्टी कोर न्हू आमी दुसरा हेल्प कोरका पुराय आमगेल
फस्ट कान दिवच्या नज कशी आमगेल चेडूं आमगेल नंतर वत्ता ओके हेल्प कोर का म्हण जाल्यार स्वल्प हेल्प कोर येतं मस्त पुरे कान दिवच्या नज सो दिस इज वॉट आय हॅव ऑब्झर्वड आय होप you all will benefit from these experiences of others and not make the same mistakes okay दुड्डू असताना धैर्य असं इवन आम्ही एरोप्लेन हाडटानी सांगताची फर्स्ट आमगेल ऑक्सिजन मास्क घाल का आणि मागीर दुसऱ्या हेल्प कोर का तशींची आय होप you all will benefit from this I thank Sona Ganesh in fact in my book I have written in my book I've written a chapter on Sona Ganesh. He has been I thank him for giving me this opportunity to present my thoughts and before ending I want to say that this book would not have been possible without the support of my husband. He has been very supportive and cooperative. Sona Ganesh, thank you for this platform. Sakda kai dev bare karo. Dhanyawad. BS Rao माम वैरेव का सदाशिव शणे मामो नरसिंह नायक माम दोगजण तंचाणे कला कुडवा हांका मस्त थँक्स आता डॉक्टर प्रसाद देशपांडे हांका आमगेले एक गौरव दिव का म्हणून निमगून घेता पुतूर नरसिंह नायक मामू जोर करत आडन कोण तांके तुम्ही सत्कार करता म्हणून धन्यवाद मुका वयले श्रीमती कला कुडवा हांका ऑनर करशाका गणेश माम रब्बे माई रब्बे ओटू रब्बे डॉक्टर्स कला कुडवा हांका सुमन माई एक गडवैरी शकुंतला किणी अशी माई अशी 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 या माई ए मेत्तगे मुखावैल कार्यक्रम कोंकणी नहीं सॉरी संगीत कवयित्रीले संगात एक 5 निमिष हंग स्टेज सेटअप करचाक आमी घेताची इल्ली पोडियम बंदिदे ಅದಕ್ಕೊಂದು ಮೈಕ್ ಫಿಟ್ ಮಾಡೋಕ್ಕಾಗತ್ತೆ ಇದರಲ್ಲೇ ಅಲ್ಲಿದಲ್ಲ ಸ್ವಲ್ಪ
नेम तांक पेटाय मग चेरडू पेटाय स्टेज सेट करू ಆ ಕಡೆ ಇಡೋಣ ಇದಾಗಲ್ಲ सेट करो बस भाई स्टेज सेट करो बस पड़ता है कसं हेल्प जाऊ कपडा मुरलीधर मामू वैष्णवी मेगा पोडियम रेडी करता ऑनलाइन सेट
please. Check, check. पुरो बरोवन अर्थगर्भीत जावन अशें पद पुरो बरयला त्या पद्याक हांगा आशिल्ले बाकीचे म्युजिशियन्स ते पद्या रुपारी तुमकां सांगून दाखयताचे हांव आतां मुखा वयले हे फुल्ल निरूपणे ह्या कार्यक्रमाचे शकुंतल मायेक करून दिवका म्हूण निमून घेतास. हांगा म्हणलेले सर्व कोंकणी भाव भयण्यांक मालगड्यांक आत्मीय नमस्कारू आनी संगीत कवयित्री संघात कार्यक्रमाक प्रीतीचो स्वागत. सोना कॅटरर्स आणि सोना इव्हेंट्स हांणी आयोजन केलेले कोंकणी उत्सव 2023 म्हणलेले हो कार्यक्रम आजी सकाळ तुकून आजी रात्री थाय हांगा वैविध्य कार्यक्रमात संघात संगम केंद्र जावन चलतस. आम्ही मंगळूरातून संगीत कवयित्री संघात म्हणलेले एक विशिष्ट कार्यक्रम घेवन तुमचे मुखारी हाजर जाल्यांचे. हांव शकुंतला आर्किणी कोंकणी आणि कन्नड उभय भाषा लेखकी कवयित्री. हांव बरयले थोडे भावगीतान विंडिले एक गीतमाळा कोंकणी आवसूक अर्पण करूक हांगा आयिल्ले आसा. हांव बरयल पदाक संगीत संयोजन केला मंगळूरचे नावाधिक संगीत संयोजक आणि गायक श्री कोंचाडी मुरलीधर कामत हांनी. श्री कोंचाडी मुरलीधर कामत हांनी संगीत क्षेत्रांतू 45 वर्साचे अनुभवी 3000 चड संगीत कार्यक्रम ताणें दिलेले आसा. विविध भाशेचे गायक विविध भाशेचे पदांक राग संयोजन केला. कन्नड टेलिफिल्म आणि तुळू धारावाहिक संगीत दिलेले आसा. रागध्वनी म्हणलेलो ऑर्केस्ट्रा हे पंगडाचे मुख्यस्थ. आयचे कार्यक्रमाचे पुरा पदाकय संगीत बसोवन कीबोर्ड ताणें वाजिताचे. तांकां तुमी सक्कडे येकुळा तुमगेल जोरू ताळे आवाजान स्वागत करका. आणि आयच्या कार्यक्रमाक हिम्मेळांतू साथ दितल कलाकार ख्यात तबला वादक आणि राग संयोजक श्री अभिजीत शेणै तबलांतू आणि श्री राजेश भागवत हांणी रिदम पॅडांतू आणि ह्या कार्यक्रमाचे संयोजना श्री अभिषेक कामत कोंचाडी. कार्यक्रम
कार्यक्रम कोंकणी अभिमान गीतेच्या द्वारे आरंभ करूया. कोंकणी जय कोंकणी मोवाळ मधुर वाणी बरी भास नैती संस्कृती आमचे जिणे रीती. वय कोंकणी म्हणल्यार बरी भास नाही ते आमगेले जीवनाची कोंकणी आमगेल खाण जेवण नेसण रीती रिवाजांतू कोंकणीपण आसा. कोंकणी जन कितले गुणाढ्य कितले साहसी कितले जीवन श्रद्धेचे लोक म्हणल्यार विचारू हे कवनाची वस्तू. हे पद सांगू तुमच्या मुखार येता मंगळूरचे नावाधिक गायिका डॉक्टर वैष्णवी किणी. करता असा कन्नड आणि तुळू सिनेमाचे हिन्नेले गायकी टेली धारावाहीचे गायकी विविध टीव्ही वाहिनीचे रियालिटी शोंतू भाग घेतली. विश्व कोंकणी यूट्यूब वाहिनीचे होस्ट डॉक्टर वैष्णवी किणी एक अभिजात कलाविदा. हे पदाक सहगायनांतू सहकार दिता कुमारी मेघा पै. हिंदुस्थानी शास्त्रीय विद्वत सनद जोडेली स्टेज प्रोग्राम दिलेला आसा. कर्नाटक आणि केरळाचे विविध कडेन मस्त कार्यक्रम दिला. तिथले गायन स्पर्धेत विजेत जाल्या. मंगळूरचे प्रसिद्ध केंद्रा CBSE आणि नळंदा स्कूलांतू संगीत शिक्षक जावन काम करतस. तुम्ही मेघा पै हांकां एक जोरान ताळी पेटोवन स्वागत करका. आमगेल जीवनांतू आम्ही संतृप्त सुका जाल्यारी आता सुरवेक आम्ही कोंकणी अभिमान गीताद्वारे कार्यक्रम आरंभ करूया. कोंकणी जय कोंकणी.
सुश्राव्य जावनो कोंकणी अभिमान गीत प्रस्तुत केलेलं आहे. कुमारी वैष्णवी किणी आणि कुमारी मेघा पै हांका जोरान एक ताळये पेटा आवाजाने तुम्ही अभिनंदन कोरका. आमगेल जीवन अंतू आम्ही संतृप्त सुखा जाल्यार आम्ही सन्न सन्न आशेंतू संतोषू पळोवच्याक पावच्याक शिकूका. सकाळी पुढे उद्देवचे सूर्य फुलचे फुल्ला कळो पन्नार पतला येईल दोबा थेंबे हे पुरा पळोवचे दोळे आमकां जावका. मुखार सुनू व्हड व्हड स्वप्न पळोवच्याक सन्न सन्न आशेचे मेट्ट चोडका. अंतर्याचे अंगणांत किरलय सन्न सन्न आशेची बियाण. आता हे पद गायता कुमारी मेघा पै.
वृक्षाले संगात तुझीतला कुल्ले अंतर्याचे अंगणात किरले सन्न सन्न आशेची बिया आपणाले सुमधुर गायनाद्वारे आमगेल मन आणतो तरणे तरणे आशेची बियाळ किरलेले कुमारी मेघा पै हिका परत एक वेळा तुमगेले ताळये आवाजाने एक अभिनंदन कर्या कवी लोकांक वसंत मासो प्रिय मासो विरही लोकांक अति कठीण मासो असल एक विप्रलंब शृंगार भाव संस्कृत काव्यांतू चड पळोवच्याक वाजूक मेळटा कोंकणींतूय विप्रलंब शृंगार तसल एक भाव हाडूंक साध्य म्हणलेल एक प्रयत्न हांवें 40 वर्स फुडेंची प्रयोग केलेले मस्त नावादीक गायकांनी हे पद गायला आतां हे पद सांगूक तुमचे मुखार आयल्या डॉक्टर वैष्णवी केणे वसंत मासु आइलो रे मनांत उल्लास
करून हे पद प्रस्तुत केलेले डॉक्टर वैष्णवी किणी हाका परत एक वेळा तुमगेले ताळी आवाज. एक काल आशिल्लो बायल मनशांनी घरा भायरी वच्चाना चड शिकूना नोकरी करूना अशी पुराय जाल्यार आतां काल बदलला. स्त्री स्वातंत्र्याची प्रतीक जावन उन्नत शिक्षण उन्नत उद्योग स्वावलंबी म्हणून ती स्त्री घेता आसा जाल्यार आमगे चलये चेडवांका उन्नत शिक्षण उद्योग करता करता तांगेल सुತ್ತमुत्त सुचे अपायक आसले तांकां फसयता लोक कोण हाचे बद्दल तांणी कशी जागृत जावका म्हळेले संदेश दिवचे एक कविता अंतरराष्ट्रीय महिला सबलीकरणाचे वर्सा संदर्भारी हांव बरयलेले. आतां गायता कुमारी मेघा पै. जागृत नारी जातू किशोरी तुजे जिणेची तुंची रुवारी.
धन्यवाद कुमारी मेघा पै बशील सकडाल मन मारनो जागा इल्तुवे ताळी पेट्टुनु अभिनंदन कोरिया मेघा पैक आमगेले कोंकणी लोक खंय आसोची कोणय मेळोची एक चंद हास हासून मामा माये तुमकां खंय जाले म्हणून उलयताची डॉक्टर पी दयानंद पै माम आणि श्रीमती मोहिनी पै हांगा येयलेसची तांकां आत्मीय स्वागत करताचे मी हे कार्यक्रमाक आता मी कार्यक्रम मुखार सिताची हास म्हणलो एक बिगात घेवन खंयचेय एक अभेद्य कोटेचे बिगय काणू भितरी प्रवेश घेवेत हासू दोनी मनाक मेळयता मनाक उल्हास दिता द्वेषू मत्सर नाश करता हासाची महिमा चंदाई बदल हे गीतच गायता डॉक्टर वैष्णवी किणी हासू चंद हासू छे छे छे
धन्यवाद डॉक्टर वैष्णवी किणी हसताच आम्ही वैष्णवीक अभिनंदन करूया वय आता बदा जावन पावसाळी आमगेल सानपणेन तूं आमी पळयलेलो पावस म्हळ्यार कसलो म्हळ्यार हांगा म्हळ्यार मालगड्यान सगळ्यांक वतस पावसान जाय म्हणून तिमचे कुरकुरी भाजून हापळ खावचे काणी आयकुचे हे सुखाचे वेगळे जाल्यार आतां पावसूच मायक जाला आमगेले आयचे पद आयकून पुणी पावस धरांधरी येवो न्हय वे कुमारी मेघा पै गायता पावसा तूं येता मन ते धांवता उडगासा फाटल्यान
सोनू हासू पावसात येता मनात धावता उडका सपाटल्यान पावसाची धारा वतून येताना काळीज तल्लाण पावसात येता मनात धावता उडका सपाटल्यान पावसाची धारा वतून येताना काळीज तल्लाण काळीज तल्लाण काळीज तल्लाण काळीज तल्लाण. मेघालय पद ऐकून पुणी पावस येवो नव्हे. धन्यवाद हो मेघा. वय सुरवेचो आज नाक काही पावस पाय येवो सुरवेच पावस पडली सताना दोडमगरे वाल्लेरी भर कळ सोडचे फूल पुडचे पुराय आम्ही पळयताची. सुरवेच पावस पडतना मातये परमळ उठावन येता एक आत्मीय वातावरण सृष्टी जाता. कवी म्हणता यो मोगा यो तुजी वाट पळयता म्हणून मोगा आपयता. मोगान तूं कितलें वैविध्य आयकया. मोगाची महिमा वैविध्य डॉक्टर वैष्णवी किणी हांगेले ध्वनिरी. पसरला पहिले पावसाचे गंध पसरला वाल्येरी मोगार फूल ते फुलला वाल्येरी मोगार फूल ते फुलला वाऱ्यान परमळाचे गीत गायला वाऱ्यान परमळाचे गीत गायला
रीतीरी कोंकणी पदाक राग संयोजन कोर येता म्हणून श्री मुरलीधर कामत हांणी दाखोवन दिला. तांकां जोरान एका ताळी पेटोवन अभिनंदन करा. डॉक्टर वैष्णवी किणेन तितले माधुर्यपूर्ण जावन ते पद गायलें. आमी कोंकणी अभिमान गितान हो कार्यक्रम आरंभ केलेलो. कोंकणी अभिमान गितान जी समाप्त कोरया म्हणून चिंतिले जाल्यार आमकां दिल्लो समयावकाश जाल्ला. त्यातून आमी हांगाची हो कार्यक्रम समाप्त करताची. संगीत कवयित्रीले संगात म्हळेले हे एक विशेष कार्यक्रम आमकां राब राब तसं नाही एक ओर दे मग. चढशील मेघला चढशील मेघला हंग दिया अन्य का ओके. बाकी आर्टिस्ट म्युझिशियन्स मुखार या सिंगर्स वैष्णवी किणी आणि मेघा पै दय दोन हांग फोटो ये राव नेमा ने